ते म्युझिक अंत फोकस जाल्यार म्हाका हांवें चिंतलें की टॉप जावंक सायन्स फेल जाल्यार आर्ट्स देखून हांव मस्त हुशार मात शिकनातलो देखून म्हाका कॉमर्स म्हणून फर्स्ट आतां हांव 12th एलॉशिसान शिकिल्लो हांव आतां म्युझिशियन जायचें जाल्यार कारण 10th देखून हांव म्हणलें न्ही एक टेस्टान फेल जालो म्हणून ते म्युझिक रूमांत आलो प्रेसिडेंट आलो कॉलेज इस्काला सुद्दां दादा बट हांव म्युझिक रूमांत आलो आतां तुमकां गोत्ता की मुसतना तुमकां येवन एडवायस सांगता तुमचे नेबर्स जावन दी तुमचे रिलेटिव्स जावन विचार ना जाल्यार ताका आमी इंग्लिशांत अनसॉलिसिटेड एडवायस म्हणटात असल्या लोकांक तुमी दावाचे तुम्ही विराट कोहली कडेन बॅटिंगा विशीं विचारल्या ताणें सांगलें तुमी आयकनात ते तुमकां सिल्ली म्हणून दिसता तुमचो लोकल क्रिकेटर कोण एक व्हडले मॅच विन जावना ताणें तुमकां एडवायस दितना मस्त बरें म्हण आयकता बरेंकन आयकोनचे कोर्स आसात आनी एक्चुअली बरे आसचे ना नॉर्मल कोर्स ते कावन्सिलींग हे काले कोणाक गोत्तू ना देखून लोक सलवाता के म्हळ्यार कोर्साचे साऊंड कशें आहा न्ही ताजे फाटल्यान के क्वॉलिफिकेशन कावन्सिलिंगान नातल्ल्या एका बायल मनशे एक कावन्सिलर म्हणून दवरला देखून ते कावन्सिलिंगाची कसं इमोशनल ब्लॅकमेल जावन आसा भुरग्यां कडेन इंजिनियरींग केल्ली MBA केल्ली ती तांकां कावन्सिलर आपयतात ते कावन्सिलर्स न्ही ते गायडन्स गिवर्स आतां लोक चिंता IIT गेला पण लायफ सेटल म्हणून हायेस्ट सुइसाइड्स इंडियान जावनचे मेडिकल कॉलेजीसान सेकंड हायेस्ट सुइसाइड आसता तुमकां गोता इंजिनियरींग कॉलेज ₹1 सेव करूंक गोत्ता ₹1 सेव करन हांगा 10 लाख होगडे येतात करेक्ट मागीर आमी प्रायम मिनिस्टराक प्रेसिडेंटाक ब्लेम करचे आमकां एम्प्लॉयमेंट मेळना तो कारण न्ही ती कारण न्ही आमींत कारण कित्याक म्हळ्यार आमी स्कोप पळोवन पुरे आमी उठ्ठात त्या फिल्डांत तर एका मनशा बदलाक 1000 लोक असतात तर त्या अनएम्प्लॉयमेंट जाता MBBS करन मागीर MS इन जनरल मेडिसिन 1.5 crore स्पेंड करन तर डॅडी बिझनेसमॅन MBBS करूंक नाका आसलें तूं हे 1.5 crore पे करन कॉलेज ते पाटी दिना फीज मागीर हांगा मुजे कडेन येवन क्विट करला आयदर दोज 1.5 crore एंड ताचे मास्टर्स डिग्री गी मेडिसिनांत ऑर इज लायफ सदनाची जिनी कार्मेल कॅफे हफ्ते केकानी सदनाची जिनी कार्मेल कॅफे कार्मेल कॅफे अ सिप फ्रॉम द कप ऑफ लाईफ कार्मेल कॅफेच्या सर्वीक्षकाक म्हजो प्रणाम हांव तुमची होस्ट लिझा रॉड्रिगस कन्नडांत एक सांगणी आसा ಮಾಡುವುದು ಎಲ್ಲವೂ ಹೊಟ್ಟೆಗಾಗಿ ಗೇಣು ಬಟ್ಟೆಗಾಗಿ म्हळ्यार आमी जिणेन कितेंय करता जाल्यार पयलें आमचें पोट भरच्या खातीर आनी आमचो मान दमच्या खातीर वा आमच्या बेजीक निड्सां खातीर म्हणून आमी सांगता पूण हे बेजीक निड्स जाल्यार आमकां एक बरें काम आसाचें बरो सांबाळ आसाचें म्हणली अशें सगळ्यांक आसता पूण हें बरें काम मेळ्ळाचें जाल्यार ताका फाटल्यान शिकापी जायचे आनीक आमी खंयच्या वाटेर वचचें म्हूण सांगून आमकां कळीत आसचें तर आमी कसली वाट विंचची कसलें करियर आमी चूज करीचें म्हणल्या खातीर आमकां मस्त जाणांक कन्फ्युजन आसता आनी आतां PUC जे रिजल्ट आयला मुखार खंयच्या कोर्साक वचचें कसली वाट वेंचची म्हणलें कन्फ्युजन आसचे कडेन आमचो आयचो सोयरो तुमकां वाट दाखोवंक म्हणून हांगासर आसा तो आसा मानेस्त संजीत रॉड्रिगस एक करियर कावन्सिलर आनी ऑन्टरप्रेनर जावन आपलो स्वंत उद्यम तो चलोवन आसा तर येया ताचे कडेन आमी आज उलया तर संजीत वेलकम टू द शो कसो आसा हांव हुशार आसा ओके सो तुका पळयतना तुज्या तोंडार एक ती स्माईल पळयतना कळटा की यू आर अ व्हेरी हॅपी पर्सन म्हणून सांगून सो ह्या हॅपीनेसा फाटलें एक सिक्रेट म्हाका सांगयत की हॅपीनेसाचे फाटल्यान सिक्रेट कालें म्हळ्यार हांव म्हजो ओन बॉस देखून म्हाका कोणा कडेन लीव लेटर काणीचे म्हणून ना कोणाचे उरल्यांचे अंडर काम करना तशें आय एम व्हेरी हॅपी फ्रॉम द टायम आय स्टार्टेड माय ओन ओके सो एक करियर कावन्सिलिंग म्हणून सांगल्यार कालें ह्या एका पाताक येवंक कारण कितें की सडावत यंग आतांचे थोडे आमी यंग जनरेशनाची एक ट्रेंड खाण गेलें जाल्यार सडावत खाणाची इंजिनियरींग ACCA वा हायली पेईंग कोर्सेस म्हणून तशें खाण घेतात आनी चेडे जावन सडावत कावन्सिलिंगांनी पुरा म्हणून जाल्यार पाद्रापांक सिस्टरांक वा बायल मनशांक म्हणलें जाल्यार एक कॉन्सेप्ट आसचे कडेन एक करियर कावन्सिलिंग म्हणलो पात तुवें वाट खाण घेतली जाल्यार कारण कितें पळय तुवें इंजिनियरिंगाचें मेन्शन केलें आयच्या काळार इंडियांत कितले इंजिनियर्स एवरी इयर मॅन्युफॅक्चर जातात म्हळ्यार ऑस्ट्रेलियान कितले लोक जल्मातात न्ही ताचे किसड सो ते एक सगळे कॉन्टिनेंट ऑस्ट्रेलिया ताचे किसड हांगा इंडियान इंजिनियर जावन आसात आनी तुवें म्हणल्या प्रकार कावन्सिलिंग आतां प्रीस नन्स ना जाल्यार विमेनांक म्हणून सांगतात देखूनच हांव म्हज्या क्लासींत ओन्ली मेल स्टुडंट आहलो बायल मनशां चेडवां बायल मनशां म्हळ्यार थोडी तांचे करियर पातांत मोदे कावन्सिलिंग जॉइन जाली तांकां ते नीड पळोवन मागीर एक केरळांतून एकलो प्रिस्ट आहलो तो आतां अब्रॉड आसा सो प्रिस्टाक हांव प्रिस्ट म्हणून पळयता देखून आय वूड से आय वॉज ओन्ली मेल स्टुडंट अपार्ट फ्रॉम हिम इन क्लास आनी हे काणूनचे म्हळ्यार आयडेंट हे म्हाका ते पयलेंत विजन नासलें करियर कावन्सिलिंगात करता म्हणून हांवें म्हजे मेंटर एक स्टॉक ब्रोकर आसा म्हाका ऑलरेडी फायनान्सान बँगलोरान काम मेळिल्लें हांव BBM बॅकग्रावंडांतल्यान आहलो
सो हांव इल्ले एक्सटेंड करून सांगता एक कित्याक म्हळ्यार इम्पॉर्टंट म्हणून म्हाका भोगता. आय वॉज इन्चार्ज जाल्लो नॅशनल फेस्टाचे आमच्या कॉलेजींत. सेकंड म्हाका मॅट एम बी ए करच्या एंट्रन्स एग्जामाक मस्त हाय स्कोर मेळिल्ले, कॉलेजीस आपून आहले जॉयन जावंक. थर्ड म्हाका नॉर्दर्न ट्रस्ट म्हणून एक कंपनी बँगलोरांत इन्व्हेस्टमेंट बँक म्हणून जॉब कॉलेजींत हांव दोगा तेगांक मात मेळिल्ले, तातूंत हांव एकलो. जाल्यार हांवें स्टॉक ब्रोकरा कडेन म्हणटाना म्हाका हांवें काले करी जे म्हाका काम मेळ्ळां म्हणटाना तो वाई जाल्लो. आतां तुमकां गोत्ता की मुसतना तुमकां येवन एडवायस सांगता, तुमचे नेबर्स जावन दी, तुमचे रिलेटिव्ह जावन दी, इसर ना जाल्यार ताका आमी इंग्लिशांत अनसॉलिसिटेड एडवायस म्हणटात. असल्या लोकांक हांव तुमी दवाजे, तांकां गुजी करनाका, तुमा दवा तांचे तांचे एडवायस जाता दवा. कित्याक म्हळ्यार तांणी एडवायस सांगचे तांकां गोत्ता म्हूण न्ही, तांकां बेटर फील करूंक. हांव उरल्यांक एडवायस करनासतना म्हाका ते म्हजे विशयन ते बरें फिलींग आसता म्हजे विशयन, देखून एडवायस उरल्यांक दितात. देखून हांव आतां करियर कावन्सिलींग म्हाका ते इन द कोर्स ऑफ मी डुईंग कावन्सिलींग हांवें म्हज्या स्टॉक ब्रोकराक मेंटराक सांगिल्लें की म्हाका बायींग एंड सेलिंग करचें तितलें तें म्हाका इल्लें डेड म्हूण जाता, म्हाका तातूंत तितलें हॅपिनेस मेळचें ना. आय वॉन्ट टू हेल्प म्हणून. त्या दळा ताणें म्हणलें म्हाका एप्टिट्यूड टेस्ट म्हणलें आसा तें कर. देखून हांवें त्या दळा आन्सर केलो 20 years आसतना एप्टिट्यूड टेस्ट. तातूंत म्हाका 1 out of 10 मेळ्ळें न्युमेरिकल एबिलिटीन. आतां ते फायनान्साक मोस्ट इम्पॉर्टंट. तेदला म्हाका कळ्ळें की हांव म्हज्या फायनान्स फिल्डांत कितें बरें करनालो म्हळ्यार उरिल्ले स्किल्स यूज करून तांतूं अचीव करनालो, एक्चुअल फायनान्स स्कील यूज करनी. ह्याच कारणा खातीर मुसतना तांचे विशयन रॉंग आयडियाज आसतात, हांव अंतू बरो आसा तांतू बरो आसा, बट दे डोंट नो द एक्चुअल एबिलिटी. तशें म्हाका कळ्ळें. मागीर हांव कावन्सिलिंगाक गेलो. म्हणल्यार बरें हांव ओन्ली स्टुडंट आहलो, ते मेल स्टुडंट. मागीर 3 years हांवें कावन्सिलींग सायकॉलॉजी जावन काम केलें. बट म्हजें कॉलिंग केदाळे म्हळ्यार रिली एग्रेसीव नेचर, फेस्टान पार्टिसिपेट करचें जावन दी ते पुरो आहलें. सो BBM प्लस कावन्सिलींग बरें कॉम्बिनेशन आहलें. आनी करून मागीर म्हाका एम्प्लॉयमेंट तितलें म्हणून बगूं ना बरें म्हणून म्हज्या खातीर, बिकॉज पयले तांव न्ही म्हजो डॅडी ओन बॉस आहलो. तशें ते एनवायरमेंटान ग्रो जाल्ल्यांक चड एम्प्लॉयमेंटांनी पुरो उरल्यांचे रुल्स जावन दी, तूं करेक्ट आसतना कोणी रॉंग आहल्यान तुका तूं रॉंग म्हणचें तें पुरो जायना आमकां. तशें आनी युजली थोडीं क्रिएटीव आसतात, देखून तांकां ते फिक्स्ड बॉक्स खुशी जायना. म्हजें ओन स्टार्ट केलें तेन्ना म्हाका क्लॅरिटी नासलें. लोक आतां जॉब सिक्युरिटी ते पुरो म्हणटा, बट म्हाका काही क्लॅरिटी नासलें. बट बिकॉज आय टूक द रायट चॉयसीस ऑलवेज. I won't say the best choice is what others saw, but म्हाका काले करेक्ट. आतां तुका कॉफी जाय की टी जाय म्हळ्यार म्हाका कॉफी जाय जाल्यार म्हाका कॉफीच जाय न्ही. अन्येकलो टी बरें म्हळ्यार हांव टी काडूचें न्ही, कित्याक म्हळ्यार आय हॅव टू बी सॅटिस्फायड. तशें सो नॅचुरली करियर कावन्सिलिंगाक आयलें. एंड टुडे इट्स बीन क्वायट अ फ्यू years सिन्स हांव स्टार्ट केला उपरांत मुस्तो म्हाका न्ही उरल्यांक मुस्तो बेनिफीट जावन आसा हाचें. काल्याक म्हण एग्जाम्पल्स हांव मागीर सांगता. लोकांक खले टायपाचे लोक येतात, आमी चिंचे घर जाल्ली मात ते न्हय. मोस्ट सक्सेसफूल लोक आहली तांकां ती हॅपी नात, ती चड येवन आसात म्हज्या क्लिनीक म्हणचें हांवें कावन्सिलींग क्लिनिकाक तशें. आनी करियर कावन्सिलींग हें डिफरंट, हें करचें चड नात मँगलोरांत. एज्युकेशन कन्सल्टन्सीज युजली ती मुस्त जाणां आसतात. अब्रॉड शिकचे जाल्यार केंचे कॉलेज तांचे एडमिशन प्रोसेस काले ते पुरा एका बिल्डिंगांत तुका 5 to 6 मेळटात एडवायजर्स. ते थोडी एजंट्स म्हणये तांकां एडवायजर्स न्ही, कित्याक म्हळ्यार तांकां बॅक हँड तेंतोन कमिशन मेळटा. सो वेन एवर समवन गेट्स अ कमिशन यू कांट एडवायजर म्हूण सांगूंक जायना. फायनान्स फिल्डांत ती जावन दी, उरल्यांत ती जावन दी. सेकंड करियर गायडन्स आहलो मनीस आतां उरले फिल्डांत हांव न्ही जावंक पुरो. ताका सायकॉलॉजींत तितलें नॉलेज आसा जें म्हणूनच ना. गायडन्स म्हळ्यार तांचे ओन लायफ एक्सपिरियन्स जाता तांणी उरल्यांक एडवायस दिवचें. सो आतां सायकोलॉजिकल कावन्सिलिंगान ती आतां मुसतना उरल्ले फिल्डाची आसात, इंजिनियरींग केल्ली, MBA केल्ली, ती तांकां कावन्सिलर आपयतात. ते कावन्सिलर्स न्ही, ते गायडन्स गिवर्स. कित्याक म्हळ्यार ते तुका आतां ताप जावन गुळी दिवंक वता, तूं गायडन्स गिवर, तूं डॉक्टर न्ही. सो कावन्सिलर एक प्रोफेशनल टर्म, ते लूजली यूज करूंक ना. हांव करियर कावन्सिलींग काले करता म्हळ्यार आमी डेप्थाक आतां हार्ट सर्जन कसो आसा गी तशी आमचे मुखार आल्ल्या मनशाचे नाल्यार बायल मनशाचे एबिलिटीज आसूं दी, तांचे इंट्रस्ट आसूं दी, पर्सनॅलिटी आसूं दी, ताचे डेप्थाक वचून तांकां कशें जाय
हांवें एस्ट्रोनॉट जा डॉक्टर जा म्हणचे न्ही तांकां कळलें जाय तांचें थिंकींग कशें आसा तांची फॅमिली कशी आसा हे पुरो अंडरस्टँड करून मागीर एडवायस करचें हांवें सर टायम काडलेले जावंक पुरो बट तुजें तुवें विचारल्या क्वेश्चनाक इल्ले आन्सर येस म्हाका समजता आतां काल्याक म्हण सांगल्यार आमच्या आतां हांवें पळोवचें जाल्यार कितें म्हणल्यार सुमार कडेन दिसाचें आसा आमकां एक कावन्सिलर जाय म्हूण सांगून सो आमकां बेजिकली आमकां गोत्तू ना की कितल्या टायपाचें कावन्सिलींग जाता म्हणून आमकां आसा सायकोलॉजिकल कावन्सिलींग देर इज अ मेडिसिनल कावन्सिलींग म्हणून आसा म्हूण सांगल्यार तुका कळटा जाता सायकॅट्रिस्ट म्हणून असतात सायकॅट्रिस्ट आनी सायकोलॉजिकल कावन्सिलर दे आर टोटली डिफरंट तूं मेडिसिन इनवॉल्व आसता मेडिसिन ताच्या सांगात करियर कावन्सिलर्स म्हणून आसा स्पिरिच्युअल कावन्सिलींग म्हणून आसा सो कितल्या टायपाचें कावन्सिलींग आसा आनी हे कशें डिफरंट लायक हाऊ दे आर डिफरंट फ्रॉम ईच अदर आतां फर्स्ट हांव एज्युकेशनाचें म्हणटाना आमकां कावन्सिलींग सेशन आसा म्हणटात कॉलेजीन ते डिफरंट ते टर्म यूज केला कावन्सिलींग मेडिकल कावन्सिलींग MBBS कावन्सिलींग म्हणटात ते काले दॅट्स आय डोंट थिंक कुणी तांतू कावन्सिलर्स प्रॉपर कावन्सिलर्स आसात म्हणून दे आर रँडम एम्प्लॉईज म्हणीत आतां ह्या मेंटल हेल्थाच्या फिल्डांत करियर कावन्सिलिंगा मागीर येता मेंटल हेल्थाच्या फिल्डांत मुस्त जाणांक हेल्प जाय पे करूंक की रेडी आसात बट वेचें तांणी रॉंग मनशांकडे हे कितें म्हाका गोत्ता म्हळ्यार मुस्त न्ही आय वूड मेन्शन वन एक CBSE इस्काल आसा मँगलोरांत ते क्वॉलिफिकेशन कावन्सिलिंगान नातिल्ल्या एका बायल मनशेक कावन्सिलर म्हणून दवरला देखून ते कावन्सिलिंगाची चड इमोशनल ब्लॅकमेल जावन आसा भुरग्यां कडेन आनी ती कॉलेजी तिकात बायल मनशेक सपोर्ट करनासा बट स्टुडंट्सांक गोत्ता की तांणी वचून प्रेजन ना थोड्या फाटी वचून तांकां पयले ॲटलिस्ट होप आसता म्हाका चेंज जावेत म्हणून आतां ते होप येता कित्याक म्हळ्यार तूं अशें केल्यार हांव अशें करता ते दॅट्स नॉट द टॉक ए कावन्सिलराचें एक वे ऑफ टॉक न्ही तें देखून तुवें आतां विचारले क्वेश्चन काडला म्हळ्यार कितले टायपाचे आसात मेन डॉक्टर मेडिकल असतात ते सायकॅट्रिस्ट ती सर्जरीज आनी करनात ताका न्यूरोसर्जन म्हणटात रायट सायकॅट्रिस्ट ते मेडिसिन आनी सर्जरी MBBSांत आसता दे आर अंडर मेडिकल रायट तो टॅबलेट काले जाय आनी मोस्टली सायकॅट्रिस्टा कडेन कोण येता म्हळ्यार तांकां हे इंटरव्यू अर्ज जायना आयकल्यार तर आनी सायकॅट्रिस्टा कडेन येचें नेक्स्ट सायकॉलॉजीच्या अंडर 50% म्हणी येता आतां आमी इंडियांत कशें नॉर्थ इंडिया साऊथ इंडिया नाजाल्यार आमचे अरेबियन सी आनी अनेक खाली तशें आसला बरी क्लिनिकल सायकॉलॉजी कावन्सिलींग न्ही सायकॉलॉजीच्या अंडर क्लिनिकल सायकॉलॉजी अँड कावन्सिलींग सायकॉलॉजी हे प्रत्येक हांव रिपीट करना आसा क्लिनिकल आनी कावन्सिलींग सायकॉलॉजी आतां ह्या संगतेक आमी रिलेट करून कशें संगीत म्हणून सांगता आतां आमी आमचे NSG म्हणून आसा तुमकां गोत्ता जाल्यार ते गोल्डन टेंपल सीज जाताना 26/11 मुंबय अटॅक्स जाताना तांचे NSGचे रूल काले म्हळ्यार 1 बुलेट आनी 1 किल ओके आतां तुमच्या नेबरहुडांत तुमच्या घरा कडेन एक चोरी जाल्यार तुमी तांकां आपयतात गे ती सोराक फर्स्ट बुलेटांत लगाड खाडीत करेक्ट बट लोक सायकॅट्रिस्टा कडेन धाकटे काले तांकां इनकन्विनियन्स जाल्यार इनकन्विनियन्स कोंकणीन काले म्हणटा गोत्तू ना बट लायक तांकां इमोशनल इश्यू आल्यार सायकॅट्रिस्टा कडेन येतात ते NSG कडेन गेल्ल्या बरी ताका काले ट्रेन केला ताका काले गुळयो दिवंक मात ट्रेन केला ते वचून नजो ताका लास्ट लायन ऑफ इंटरवेन्शन एक्स्ट्रीम फर्स्ट लायन ऑफ इंटरवेन्शन आतां काले करतात तुमी सोदूंक पळयतात नाजाल्यार पुलिसा कडेन येतात सो तुमचे इमोशन्स तुमी हँडल करूंक पळयतात नेक्स्ट वेचे कावन्सिलरा कडेन कावन्सिलींग सायकॉलॉजी क्लिनिकल न्ही आतां कावन्सिलींग सायकॉलॉजी क्लिनिकल सायकॉलॉजी सायकॅट्रिस्ट वो मुनिसाने हांगा क्लिनिकल सायकॉलॉजिस्ट वो आमच्या दोगांच्या मोदे आसो ओके मे बी आमी आसल्या बरी क्लिनिकल सायकॉलॉजिस्ट वर्क अंडर सायकॅट्रिस्ट रायट ओके आनी तांणी कोणा कडेन डील करचें म्हळ्यार अगेन तांकां आमी सांगलें अर्थ जावचें ना फुल्ली अर्थ जावंक पुरो बट पीपल हू कॅनॉट अंडरस्टँड दे आर नॉट टोटली ते इज फुल्ली नॉर्मल आसनात आमच्या लायक मे नॉट बी लायक यू मे नॉट बी लायक हर ऑर मी सो क्लिनिकल सायकॉलॉजिस्ट दॅट्स वाय तांणी हॉस्पिटलांत चड काम करचें मेडिकली इल्लांक आसल्या कडेन कावन्सिलर्स आनी नॉर्मल मनशां कडेन डील करचें नॉर्मल म्हळ्यार आतां सायकॉलॉजींत एक सेंग आसा बिईंग नॉर्मल म्हळ्यार हेल्थी न्ही नॉर्मल म्हळ्यार इलनेस ना बट तो पर्सन झिरोर आसा सो ताचे बेस्ट सेल्फार ना बेस्ट सेल्फार आसूंक नॉर्मल हातून बेस्ट सेल्फार वचूंक कावन्सिलरान हेल्प करचें नेगेटीव तावनी नॉर्मला काडून कावन्सिलरान हेल्प करचें हे आमकां नॉर्मल जनरल पॉप्युलेशन म्हणटात न्ही करेक्ट तांकां सो कावन्सिलर इज समवन यू तूं कोणा कडेन वेता ना आयदर तुका खाली
इमोशनल इश्यूज असतात और पास्ट इश्यूज असतात. मे बी भुरगीं हांव 4 वर्सां आसतना म्हाका अशें जाल्लें ते म्हाका आतां येयले अफेक्ट जावन आसा. नाजाल्यार म्हाका हे हॅबिट आसा म्हाका हे ब्रेक करूंकूच जातेना. नाजाल्यार म्हाका कॅमेराच्या मुखार केदाळें भंय दिसता. म्हाका हायट्स तातून मस्त भंय दिसता. कितले म्हळ्यार म्हाका घर केदाळें ग्राउंड फ्लोरारच काणयचे तितले एक्स्ट्रीम आनी पुरा भंय आसता. फोबियाज असतात. और हांव बेस्ट सेल्फार ना म्हज्या. सो एनीथींग आनी तूं मुस्त एरियाज आसात. बेसिकली तुमकां कसले इश्यू आल्यार एनीथींग दॅट इज स्टॉपिंग यू इट्स अ कावन्सिलर. कोण तुमचे ते नेगेटिव्ह थिंकिंग पॅटर्न आसूं दी नाजाल्यार डिप्रेशन एंग्जायटी हे केसीस तांणी डील करचे. बट थोड्यांक डिप्रेशन कितले एक्स्ट्रीम आसता की म्हळ्यार तांकां बेड्डार जावन उठोवंक जायना ते जाल्यार सायकॅट्रिस्ट आनी क्लिनिकल सायकॉलॉजिस्ट जायचे. ऑटिझम ताका पुरो क्लिनिकल सायकॉलॉजिस्ट. एक्स्ट्रीमाक म्हळ्यार स्किझोफ्रिनिया पुरो आसा ते मार्गार येताना ओबामा कडेन ट्रम्पा कडेन उलोवन आनी पुरो वेचे लोक आसा तांकां कावन्सिलींग जायना. करेक्ट. तूं नॉर्मली एक्चुअली ट्रम्पा कडेन उलोवन आसय जाल्यार तुका कावन्सिलींग जाता. ओके राईट. ओके तर आता आमी हाऊ टू चूज अ राईट कावन्सिलर. आता करियर कावन्सिलिंगाक जावन वा खंयचे कावन्सिलिंगाक जावन आता कित्याक म्हणून सांगल्यार वी हॅव लायक आता मस्त जाणां सोशल मिडिया आमकां कशी आसा जाल्ल्यान सो म्हाका जाणां तांचे सेल्फ ऍड घालून काडून म्हळ्यार आमी कावन्सिलिंग करता आमगेलें क्वॉलिफिकेशन आसा म्हळ्यार तांणी कोलोगेकलान सर्टिफिकेट कोर्स केला देखून ते कावन्सिलर म्हणून सांगून काणय भोंवची आसात. सो हाऊ टू चूज द राईट कावन्सिलर तुज्या प्रमाणे आमी कशें चूज करियर. हे आता कोण पुरा इंटरव्यू पळोवन आसात न्ही तुमकां डायरेक्ट एड्रेस करनासा. तुमकां खाली तुमच्या भुरग्यांक नाजाल्यार तुमकांय आतां म्हाका लिजाबाईन म्हणल्यार बरी चड हाऊस वायफ्स पळयतात. हाऊस वायफ्साक आले तितले इश्यूज कोणाक घेयनात ते तांकां मात गोत्ता ते सांगिनात. बट तुमी कावन्सिलराक बेताना फर्स्ट काले करीचे म्हळ्यार तांचे मास्टर्स एज्युकेशन केंच्यान तांबून पळयचे. अंडर ग्रॅज्युएट न्ही UG न्ही. आतां BA BBM तशें पुरो आसता न्ही ते UG म्हणटात आमी ते न्ही. हांव सिंपल वर्ड्सान अंडरस्टँड करूंक सांगता. तुमी तांच्या मास्टर्स MSc कावन्सिलींग हे म्हळ्यार नेल करेक्ट सेंटराक मारिल्ल्या बरी अशें आल्यार दे आर कावन्सिलर्स. थोडी MBA तावन येवन अनेका फिल्डांतून खंयचे कॉमर्स लेक्चरर आनी पुरो हांव कावन्सिलर करतात हे कावन्सिलर्स न्ही हे आय वूड कॉल देम फ्रॉड. आनी हांव कॅमेरांतच म्हणटा कित्याक म्हळ्यार हातूंत डॅमेज जावते आसा लोकांक. सो तांचे मास्टर्स डिग्री पोस्ट ग्रॅज्युएट डिग्री कावन्सिलिंगान जाल्यार मागीर PhD ते पुरो दॅट इज ऑप्शनल. हांव तितले PhD पटल्यान वचना कित्याक म्हळ्यार ते जोक जावन गेला. तूं एकला तावन सोरल्यार हे प्रत्येक कॅमेरांतच म्हणटा एका मनशातावन सोरल्यार तूं सोर 10 लोकांतावन सोरल्यार तूं PhD होल्डर म्हणटा कित्याक म्हळ्यार पुरो रेपिटेटीव रिसर्च आनेकल्यान रिसर्च केल्ल्यान आमी प्रत्येक रिसर्च करून तांचे पुरा काडून PhDs मोस्ट अशेंच आसात. थोडी मात आउट ऑफ आय वूड से 50 PhD होल्डर्स वन ऑफ देम actually deserves to be PhD ते PhDच्या लेवलाक आसात. आनी हे तुमचे मिस्टेक न्ही कित्याक म्हळ्यार आतां लोकांक फोर्स करनासतात PhD नासतना काम मेळना हे मेळना ते मेळना म्हणून ते सिस्टमाचें. आनी त्या तेंचे कॉलेज म्हणटा की तुमकां PhD नासतना शिकेना म्हणून त्याच कॉलेजीन B.Ed कोर्स आसतात हे आसतात देखून ते एक मार्केट माफिया म्हणल्यार बरें जाता. माफिया वे करेक्ट. म्हाका हांव इल्ले सेफ प्ले करनासा कॅमेराच्या मुखार. ओके कावन्सिलर अशें आतां हांव काले करीचे की सांगचे की काले करूं नजो म्हणून सांगता. फर्स्ट लोक पाद्रा कडेन माद्रे कडेन येता भुरग्यांक करून फर्स्ट तांकां फेथ आसना चड तांचे डेवलप जावंक आसना. येता स्पिरिच्युअली डेवलप जायत जाल्यार तांचे ओन एक्सपिरियन्सीस लायफ एक्सपिरियन्सीस येताना देवा कडेन मागतना तांकां ते बेनिफीट मेळटाना फेथ ग्रो जाता. हांकां ऑलरेडी फेथ ग्रो जावन आसना. आतां पाद्रा कडेन ऑटोमॅटीक तांकां ते एक ब्लँकेट पडून आसता म्हाका हे नाका म्हणून ते सांगिनात. Priests and nuns, there are many who have studied psychology. Some of the best counselors I know are also priests. Correct. But there are many who have not studied psychology. So when they do counseling, it is spiritual counseling. The psychological counseling zaina. Spiritual counseling also helps to get another dimension. But they may not know about your brain. They may not know about the chemicals in your body. English use करना असा. बट तुमच्या बॉडीन केमिकल्स आसा ते केमिकल्स तुमकां तशें हॅपी फील करून केमिकल्स आसा. तुमी फ्रीज ओपन करतना तुमकां खुशी जाता न्ही थोड्या पेटी ते केमिकल ओपन करून खंय ना जाल्यार भितर बेजार जाता राग येता ते आनी केमिकल बॉडींत. हे पुरो अंडरस्टँड करूंक शिकायचें न्ही ताजे विशयी ना जाल्यार कशें देखून हे आमी आतां प्रत्येक म्हणचे जाल्यार कावन्सिलींग सायकॉलॉजी क्लिनिकल सायकॉलॉजी सायकॅट्रिस्टा कडेन वचनाकात गुळ्यो खाणेचे म्हणून ना. कित्याक म्हळ्यार एक इमोशनल इश्यूक फिजिकल इंजेक्ट करतात न्ही आमी टॅबलेट ते मागीर फिजिकल प्रॉब्लेम जाता. रायट.
देखून इमोशनल इश्यू इमोशनलीत थ्रू टॉक डील केल्ले तितले बरे ना. आनी अनेक प्रॉब्लेम आसा काले म्हळ्यार डाक्टरा कडेन येता कोण डॉक्टर टॅबलेट्स प्रिस्क्रायब करना तो पार्ट डॉक्टर म्हणून ते न्ही. द बेस्ट डॉक्टर वर्ल्डान कोण म्हळ्यार तुका गुळी दिनासतना सर्जरी करनासतना ट्रीट करता न्ही. आतां ॲक्सिडेंट जाल्यार सर्जरी जाय पडटा ते आनीक तुका मेंटली हील करता तो बेस्ट डॉक्टर. कित्या म्हळ्यार 2 out of 3 आतां 3 जाणां गेली म्हूण चिंता तुमच्या पयले डॉक्टरा कडेन तातूंत 2 जाणांक तांचे फिजिकल एलिमेंट आसूं की फिजिकल कॉज ना ऑर्गॅनिक कॉज ना म्हळ्यार तेंचे ऑर्गॅनिजमा वरवीं तशें जावन इलनेस ना तांकां सायकोलॉजिकल कॉज आसता. आतां म्हाका स्ट्रेस जाला जाल्यार हांव खावन जाता ओबिसिटी जाता तशें ते ओबिसिटी ते खावन गेल्ल्या वरवीं म्हाका मे बी डायजेशनल इश्यूज असतात बावल सिंड्रोम हे पुरा स्ट्रेस रुमॅटॉइड आर्थरायटिस हे पुरा स्ट्रेस जावन जावचे आनी 60-70 इयर्साक न्ही 30 इयर्स जावन जावची आसात मुसणा. सो एकलो बरो डाक्टर मेडिसिनाचे कंसर्ड सायकॉलॉजी यूज करता कित्याक म्हळ्यार तो उलोवन तुमचे रूट कॉज काले आसा ते डील करता. टॅबलेट्सान खाली सिम्पटम्स मात डील जातात. तर कशें म्हळ्यार एक पेटो आल्यार नेबरहुडांत म्हाका पेटे म्हळ्यार बारी सांगचें एक रेबीज जालो पेटो आल्यार तो कोणाक पुरो सपता ताका इंजेक्शन दिवचें की तांकां विक्टिम्सांक इंजेक्शन दिवचें की कोण पेटो आसा न्ही ताका धरचें आहा न्ही ते एका बऱ्या डॉक्टराचें काम. मेडिसिन्स ओन्ली ते इंजेक्शन्स आहात न्ही ते दे ओन्ली ट्रीट द सिम्पटम्स बट द कॉज कीप सो आनी 10 जाणांक बायट करता. सो वी कीप रिपीटिंग द सेम प्रॉब्लेम बट आमचे सिम्पटम्स उरल्या रितीन भायर येतात. आमी सपोज आमकां डल करतात मेडिसिन्स काडले तेन्ना फर्स्ट वेचे किडनीजाक ताका काले फर्स्ट पास इफेक्ट हांव मेडिकल फिल्डांत न्ही फर्स्ट पास इफेक्ट किडनी फायट करूंक ट्राय करता किडनी बॅटल लूज जाला पान ते उरले बॉडीक वेचे लिवर एंड किडनी कित्याक म्हळ्यार हांव आमचो नॅचरल थेरपी आसा जाल्ल्यान सो वी स्टडी अ लिटल अबाउट दॅट. सो आमी म्हणचे काले म्हणल्यार किडनी न्ही लिवर आनी किडनीज आर मेन ऑर्गन्स आमचे मेडिसिनाचो इम्पॅक्ट जावचे त्या खातीर आमी फर्स्ट तेचे लिवराक किडनीक न्ही लिवराक मागीर मागीर एफेक्ट जातात. देखून मुसणां आसात खंयचे इलनेसाक मेडिसिन्स काडिनात मे बी इन द लॉंग टर्म इट विल हेल्प देम बट आय एम नॉट अगेन्स्ट वेस्टर्न मेडिसिन और समथिंग ये गरज नसताना मेडिसिन काढून रायट. सो आम्ही आता येऊन चित्र तुवें कावन्सिलिंगा विशयी सांगलें द डिफरंट टायप्स ऑफ कावन्सिलिंग म्हळ्यार काले म्हणून सांगलें वा आमी कोणाय कडेन आमची इमोशनल प्रॉब्लेम आसा जाल्यार कशें कावन्सिलिंगाक आमी चूज करीचें म्हणून तुवें सांगलें. वय एक मिनिट ते एक करता स्पिरिच्युअल कावन्सिलिंग म्हळ्यार कावन्सिलिंग न्ही आनी हांव कावन्सिलर म्हणटात न्ही ते कावन्सिलर्स न्ही तांचे एज्युकेशन बॅकग्रावंड चेक करा हे 2 वस्तू. कावन्सिलिंग सायकॉलॉजिस्ट तांतूय डिफरंट एरियाज आसात. सायकॉलॉजी डिफरंट तांणी मास्टर्स इन सायकॉलॉजी केला ते कावन्सिलर्स न्ही. कावन्सिलिंग सायकॉलॉजिस्ट आनी एक तांणी इल्ले रिसर्च करचे सायकॉलॉजिकल कावन्सिलर आनी इतले डिफरन्स आसतना तुमी आनीकल्या मनशा कडेन त्याचे करेक्ट न्ही. हांव सायकॉलॉजिकल कावन्सिलर बट लोकांक ते अर्थ जायना म्हणल्यार खातीर कावन्सिलिंग सायकॉलॉजिस्ट म्हणचे. सो सायकॉलॉजिकल कावन्सिलर विथ क्वॉलिफिकेशन तांचे कडेन मात आसा आनी हे डिप्लोमा हे शॉर्ट टर्म कोर्स केल्ल्या कडेन न्ही मास्टर्स केल्ल्या कडेन मात or higher. या आता आमी पाटी येवचे जाल्यार तुजे करियर कावन्सिलिंगा बिकॉज यू कॉल युअर सेल्फ एज अ करियर कावन्सिलर. आता करियर कावन्सिलिंग म्हणून सांगल्यार काले ते काल्याक इम्पॉर्टंट आनी कोणे करियर कावन्सिलिंग काण घेवचें हाचे विशयी दिल्यार म्हाका सांगता हें. ओके हांव आतां 3 एग्जाम्पल्स दिता. एक हांव ऑनलायन कावन्सिलिंग केल्ल्यान ती म्हाका वर्ल्ड ओवर क्लायंट्स आसात. सो एक नॉर्थ इंडिया तावनूत हांवें नांव काडूंक ना बट आय कॅन शेअर द एक्सपिरियन्स बिकॉज ते हेल्प करता तुमकां. एका बिल्डराचे कोटा गोत्ता तुमकां ते हाय सुसायड जातात ते जे हाका पुरा एंट्रन्स एग्जामाक प्रिपेर करून ते वतात. देखून ताच्या डॅडीक ते चेडूंक कोण आयिल्ले एप्टिट्यूड टेस्ट करियर कावन्सिलिंग मुजे कडेन ताचे डॅडीक हॉस्पिटल परचेस करचे तितले पयशे आसा तो बिल्डर बट जाल्यार ह्या चेडवाक MBBS करीचे म्हूण सांगिल्लें. ते एक एक्स्ट्रा गॅप इयर काडून प्रिपेर करून कोटा म्हणल्या जाग्यार राजस्थानांत डिप्रेशनार वचून आनी पुरा मागीर एप्टिट्यूड टेस्टाक येवन ताका कळलें की ताका तांतू एबिलिटी ना म्हणून मागीर तांतूंत एबिलिटी उणें आहले खंयचे मेडिकल फिल्डाक जाय ते म्हळ्यार एप्टिट्यूड टेस्टांत आमी 8 to 9 टायप्स ऑफ इंटेलिजन्स जज करतात. इस्कालान खाली मेमरी पॉवर आनी इंटेलेक्ट म्हळ्यार रिजनिंग आमी इंटेलिजन्स म्हणटात ते इंटेलिजन्स न्ही. आतां फर्स्ट स्टँडर्ड करनातलो मिलियनर जावंक पुरो ते इंटेलेक्ट आतां गोल्ड मेडल मेळचे रँक मेळचे ते इंटेलेक्ट तशें हें चेडू मागीर ताका कळलें की ते जर्नलिजम मास मिडियांत हुशार आसा म्हणून. आतां आमकां हेंत जाय आहलें आज मास मिडिया जर्नलिजम सो हे इंटरव्यू कशे काणयतात ते हॅप्पी आहले. आतां त्या डॅडीक ह्या चेडवान आनी एक इयर काडून डिप्रेशनार वचून
मागीर ताका कन्विन्स करीचे पडटा की पयलेंत केल्लें जाल्यार बरें आहलें, ताका तितलें उरता आहलें. मग कित्याक म्हळ्यार डिप्रेशन आनी इमिडिएट वचना, हे लायफ लॉंग आसता. रायट. लायफ लॉंग आसचें ना, बट इफ यू म्हणजे डील केल्यार कावन्सिलरा कडेन गेल्यार आनी पुरा मात तशें ताका तें हेल्प जालें. बट तुमकां तें डॅमेज कळलें की कितले डिले केल्ले कावन्सिलींग काले प्रॉब्लेम जालें. करेक्ट. सो यू कॅन हे तुमकां ऍक्शन कंट्रोल करये, तर ताजे आउटकम कंट्रोल करूंक जायना. रायट. देखून आमी ऍक्शन आसचें हांगा ते आमी आनी एक म्हाका एक 2 months पयलें एकलो चेडो तो गुजरातांतून, हे हांवें म्हणलें प्रॉबब्ली राजस्थान, बट गुजरातांतून तो मँगलोरांत शिकोवन आसा. MBBS करन मागीर MS in जनरल मेडिसिन, 1.5 crores स्पेंड करन. तो डॅडी बिझनेसमॅन, बट 1.5 crores स्पेंड करन ताका MBBS करूंक नाका आहलें. तो हे 1.5 crores पे करन कॉलेज ते पाटी दिना फीज. मागीर हांगा मुजे कडेन येवन क्विट कर लागलो. आतां लोक चिंता तो 1.5 crores वेस्ट जाले, ते न्ही. कितले सिच्युएशन केल्लें म्हळ्यार आयदर दोज 1.5 crores आनी ताचे मास्टर्स डिग्री गी मेडिसिनांत ऑर इज लायफ. हांवें म्हणलें तुका आतां आनीक तुजे वॉर्स जाय जाल्यार लायफांत तूं कितले पे करूंक रेडी आसाय टू गेट इट बॅक. हां, तुमकां विचारलें कितले पे करूंक रेडी आसतात. बिलियन्सय उणें, आमी कितले अमावंटी रेडी आसतात पे करूंक. सो तूं तितले स्ट्रेस काडून तुजे लायफ स्पॅन उणें करचें की 1.5 crores इज अ बेटर, लुजींग दॅट इज अ बेटर इन्वेस्टमेंट. करेक्ट. कंपेअर्ड टू युअर लायफ. लायफ इज प्रायसलेस. देखून आमी केन्नाय तशें आमचे लायफ स्पॅन वर्सेस आमचे कॉस्ट तशेंच आमी थिंक केल्यार आमकां बेटर डिसिजन्स काडणी. हे सेकंड एग्जाम्पल. थर्ड एग्जाम्पल एक चेडूं ते झारखंडांतून आयिल्लें. ताणें IIT खड़गपुर कानपुर केंगी, IIM बैंगलोर, IISc बैंगलोर, वन ऑफ द टॉप युनिवर्सिटीज वर्ल्डांत. थंय तो न्हू मास्टर्स करन, ग्रॅज्युएशन करन, मास्टर्स करन, BTech आनी पुरा मागीर PhD करन. PhD मोदें ताणें सोडलें. ते हांगा येवन मागीर हॉस्पिटॅलिटी फिल्डान म्हळ्यार मॅनेजमेंट रिसॉर्ट्स हँडल करचें तांतू पुरा इंट्रस्ट आसा म्हणून, इंट्रस्ट न्ही एबिलिटी आसा म्हणून कळलें. तशें हे थर्ड एग्जाम्पल. आतां लोक चिंता IIT गेल्यार आपण लायफ सेटल म्हणून. हायेस्ट सुइसाइड्स इंडियान जावनचे मेडिकल कॉलेजीसांत MBBS तांतूय रँकींग आसा. फर्स्ट कोणें करचें म्हळ्यार एनेस्थेटिस्टान, कित्याक म्हळ्यार तांकां कॅमिकल्सा विशयी गोत्त आसता, पेनलेस डेथ म्हणटात. रायट. सेकंड आसचे सायकॅट्रिस्टाचे. आनी तशें म्हाका ते सायकॅट्रिस्टान म्हणलें हांव इंटर्नशीप करतना हे डिटेल्स दिल्ले तशें. सो इतलें पुरो आसतना ताणें इंजिनियरींग केल्यार सक्सेसफूल म्हणून. सेकंड हायेस्ट सुइसाइड आसचे तुमकां पळता इंजिनियरींग कॉलेजीस ऑर इवन बिफोर जॉयनींग प्रिपरेशना टायमार. रायट. आनी लोक काले म्हणटा की म्हळ्यार आतां तुवें दांत काडूंक आसल्यार पे करतात आमी, ते तुमकां दिसता, बट कावन्सिलींग तुमकां दिसना. देखून मुस्त जाणांचे थिंकींग आसा, पेरंट्साचे स्पेशली, चिल्ड्रनाचे न्ही, येताना हे आमकां रिटर्न्स मेळनात म्हणून. आतां रिटर्न्स पूत डिप्रेशनार गेला पण तुमकां कळटा की रिटर्न्साचे काले गे म्हणून थोडी सांगू नजो, बट इट्स अ रियालिटी. हांगा IIT जातून बिल्डिंगान उठतात त्या दाळा कळटा की तुमकां रिटर्न्स काले म्हणून. पुरांकी जावचें ना, बट थोडी ते ऍक्ट करतात मुसतना भितरच डेड आसतात ते आनीक चड पाड. देखून त्या दाळा रिटर्न्स कळटा की देखून आमची एक थिंकींग चेंज जायची इंडियांत. फर्स्ट मुसणांक पेनी वायज पावंड फुलिश म्हणटात, म्हळ्यार 1 रुपया सेव करूंक वता, 1 रुपया सेव करन हांगा 10 लाख होगडायतात. करेक्ट. तशें लाँग टर्म थिंकींग ना मुसणां कडेन. आनी म्हजे कडेन येवनशे मुसणां लाँग टर्म थिंकींग आसली, मात शॉर्ट टर्मांत नाका म्हाका नाका करतात. हांव इंजिनियरींग करता तशें. आनी करियर कावन्सिलींग तशें हेल्प जाता. एक्चुअली हे 7th 8th स्टँडर्डांत स्टार्ट जाता. अप टू थोडी म्हजे कडेन रिसंटली एक 42 year old आयिल्लो, तो मात 62 बरी दिसतालो. मस्त सॅलरी हाय आहले. कोणा कडेन सांगल्यार ताका लोक विचारतालो तुका मंड्यान सामान गी तुका इतले सॅलरी मेळटाना सोडूंक आसताय म्हणून. तो आनीक चड फ्रस्ट्रेट जाल्लो. थँकफुली ताचे बायलेतून ताका सपोर्ट मेळ्ळें. देखून ती दोगांय आयिल्लीं कावन्सिलिंगाक. हांवें फर्स्ट नोटीस केल्लें तें ताजे एजाचे की 20 years हाय दिसतालो, चड दिसतालो तशें. तांकां देखून हे भुरग्यांक मात न्ही मुस्तो सफर जावची आसात. थोडी सफर जावन आज धाकटेर जाल्यांत तांच्या भुरग्यांक हाडून येवन आसात. म्हाका म्हजे मम्मी डॅडीन डॉक्टर जावंक फोर्स केल्लें, म्हाका म्हज्या भुरग्यांक तशें जावंक नाका. आनी ती मेडिसीन करे ती धाकटेर जावन आतां रियल एस्टेटान आसात, एग्रीकल्चरान आसात, धाकटेर जावन काम करते ना. देखून आतां पेरंट्सांनी कशें हेल्प करीत म्हणून ते मागीर सांगता तूं क्वेश्चन विचारतना.
बट कावन्सिलींग ह्या गरजे खातीर तूं कित्याक म्हळ्यार नाजाल्यार फीज पे करन, फीजय वेस्ट प्लस टायम वेस्ट 2 years 3 years तुका काय शिकोवंक नाका तें मागीर तूं शिकला पान तुका कळटा की हे यूजच ना म्हणून म्हाका म्हळ्यार तुमचे ओन लायफाक उरल्यांक यूज आसून पुरो देखून कशें पळयजे कशें पळोवन वचूं तें डिटेलाक येता. बट एप्टिट्यूड टेस्ट म्हणलें करियर कावन्सिलींग म्हणलें काडलें तें हांवें करचें. फर्स्ट सेशन हांवें एप्टिट्यूड टेस्ट करचें. हे एक सायकॉलॉजिस्टांनी मात दिवयेत की म्हणाज उरल्या गाडे मुस्तू जाणां टेस्ट करचीं आसात. तूं जल्माल्या टायमांतून आमचे ब्रेन कशें आसता न्ही ते फायंड आवट करता. कित्याक म्हळ्यार करियरांत एप्टिट्यूड फर्स्ट. एप्टिट्यूड म्हळ्यार आमचे एबिलिटी सामर्थ्य म्हणटात कन्नडान. सेकंड इंट्रस्ट आमकां खंयच्यान चड इंट्रस्ट आसा. थर्ड पर्सनॅलिटी आमी खंयच्या आमचो स्वभाव कसलो म्हणून. आतां लिजाबाईचो स्वभाव म्हळ्यार ते कॉन्फिडंट आसा कॅमेराच्या मुखार येवंक थोड्यांक तशें ना. पर्सनॅलिटी. सेकंड इंट्रस्ट आतां तिका इंटरव्यूज रिसर्चांत क्युरियोसिटी आसून पुरो ते मागीर जर्नलिजमान इंट्रस्ट आसून पुरो ते हे सेकंड. एप्टिट्यूड ताचे एक्चुअली ताका उलोवंक जाता गी तांकां उलोवंक जाता गी ना तांकां बरें करून उलयत. आनी हांवें तांकां विचारलें फर्स्ट उलयतना तिचे कडेन फोनार म्हाका कळलें की तिका ते थिंकींग पावर आसा म्हणून उरलें मुस्तू डिफरंट टायप्सान थिंक करूंक बट क्लियरली थिंक करूंक. हे पुरो एबिलिटी हे शिकोवन प्रॅक्टीस करून येवंक जायना. हे जल्माल्या टायमांतून तुमचे ब्रेन अशेंत आसता. आतां कॅल्क्युलेशन मॅथ्साचें जावन दी म्हाका 1+1 काडलें म्हळ्यार म्हाका आन्सर 2 म्हूण मेळना म्हाका हेडेक मेळटा मायग्रेन मेळटा. तशें मुसळांक कशें आसा आतां शशी थरूर म्हूण आसा न्ही जर्नलिस्ट ताणें चिंताचें म्हूण ना लँग्वेज कम्युनिकेशन स्किल्स. तूं मुस्तू उलयल्यार कम्युनिकेशन स्किल्सान हुशार आसाय म्हूण न्ही एक्चुअली हुशार आसलो उण्यांत हँडल करता. बट ते वर्ड्स तुमकां अंडरस्टँड जाता की तुमच्या ब्रेनाक अंडरस्टँड जाता की आनी तुमी काले चिंतून आसात ते तुमकां क्लियरली विदाउट मिसइंटरप्रिटेशन कन्वे करयेत की हे पुरो कम्युनिकेशन स्किल्स. मागीर आनी एक क्लॅरिकल एबिलिटी आसा म्हळ्यार थोडी बँकांत 2000 बरोवच्या बदलाक 20,000 बरयतात उरले 18,000 तांणी पे करचें पडटा. तशेंच उरले एबिलिटी डिसिजन मेकींग एबिलिटी म्हळ्यार डिसायडींग एबिलिटी नातिल्ली. आतां म्हणलें टी आनी कॉफीचे मदें चूज करूंक जायना. मागीर बिझनेस कशें हँडल करता. बिझनेसांत एवरी डे डिसिजन्स काडूंक आसात. आमकां मात न्ही उरल्यांक खातीर प्रॉब्लेम्स जातात एक्सिडेंट्स जातात गुड्स इश्यूज जातात कॉन्ट्रॅक्ट्स कॅन्सल जातात पेमेंट्स मेळनात. देखून हे पुरो डिसिजन्स उरणे डिसिजन आसल्यांनी उरल्यांच्या अंडर काम करूंक जाता. मोदे आसल्यांनी तांचे ओन स्टार्ट करयेत आनी हाय डिसिजन आसल्यांनी 20 कुटुंबांक दवरून तांचे दोन कंपनी स्टार्ट करयेत. देखून हे कळटा. आनी अर्ले 8 to 9 टायप्स ऑफ इंटेलिजन्स आसात. हे हांवें केल्लें न्ही हे सायकॅट्रिस्ट सायकॉलॉजिस्टांनी केल्लें. हांवें खाली कंडक्ट करचें. हे आज आन्सर करन तुमी 10 वर्सां मागीर येयल्यार रिजल्ट सेम आसतात. तुमी 70 जातानी रिजल्ट हे सेम आसतात. तुमी हे स्किल डेव्हलप करन इम्प्रूव जावेत बट रिजल्ट चेंज जायनात. देखून हे एप्टिट्यूड टेस्ट हे हांवें फर्स्ट करतना म्हाका काल जाता की म्हळ्यार कावन्सिलिंगाक इजी जाता. नाजाल्यार 10 सेशन काणयल्यार ओपिनियन्स मात हांव काले चिंता तुजे विशयन तूं काले तुजे विशयन चिंता ताजे वयर हे रियालिटी जायचे म्हूण ना. हे खाली सर्फेसार मात आमचे विशयन आमकां गोत्त आसा ना. आमकां कॉलेजी विशयन गोत्त आसता कोर्सा विशयन गोत्त आसता कंट्रीचे विजा प्रोसेसा विशयन गोत्त आसता शिकाचे जाल्यार बट आमचे विशयन गोत्तू ना. तें फर्स्ट कळाचें. हांवें डील करचें आमचे विशयंत आमी खंयच्यान पर्सनल इन्फॉर्मेशन. सेकंड इज कोर्स इन्फॉर्मेशन खंयचे कोर्स खंयच्या कॉलेजीन ते मुस्त जाणां आसा करची. मागीर आनी एक मार्केट इन्फॉर्मेशन. मार्केट इन्फॉर्मेशन म्हळ्यार ह्या फिल्डाक स्कोप आसा गी जर्नलिजमाक स्कोप आसा गी तूं डॉक्टर जाल्यार तुका स्कोप आसा गी. काल एकलो आर्किटेक्ट म्हळ्यार आर्किटेक्ट जायचे म्हण आयले तो म्हणागलो स्कोपच ना म्हणून. देखून ते आसा की ते एक्चुली मॅटर जायना. तूं बेस्ट आसल्यार तुका स्कोप आसतात तूं वर्स्ट आसल्यार खंयच्या फिल्डान ती तुका स्कोप ना. कित्याक म्हळ्यार दाक्तर आतां दोनची थोडी लोक पेशंट न्ही थोडे दाक्तर आसात तांकां पळयल्यार लोक धांवता म्हळ्यार गोत्ता तांकां ऑपरेशन थिएटराक गेलो मरतात म्हणून थंयले दाक्तर आसतात. देखून दाक्तर जाल्यार सक्सेसफूल म्हूण ना तातूंत थोडे दाक्तर मात सक्सेसफूल आसात. दाक्तर जावंकूच लोक जल्मालो आसा. जर्नलिस्ट जावंकूच लोक जल्मालो आसा. कार्पेंटर जावंकूच लोक जल्मालो आसा. तूं बेस्ट वर्ल्डान बेस्ट कार्पेंटर जाल्यार वर्ल्डान बेस्ट डॉक्टर सो मागीर तुजे कडेन लायनार रावचें पडटा तुजें अपॉयंटमेंट काडूंक. रिस्पेक्टेबल जॉब इज अ मिथ हें म्हज्या मेंटरान म्हाका सांगिल्लें. आनी तूं मात रिस्पेक्ट आसा तें न्ही. तूं तुज्या फिल्डान बेस्ट आसल्यार तुका तुजी रिस्पेक्ट मेळटा प्लस
पैसे मेळटात. कोविड जावन दी, डिमॉनिटायझेशन जावन दी, तुज्या फिल्डांत तूं डेंटिस्ट जाल्यार उरले 10 शॉप बंद जावंक पुरो, मात लोक तुजे कडेन आसता. तुमकां तूं शॉप्सान ती पळयत जावंक पुरो, थोड्या शॉप्सान फुल्ल कस्टमर्स आसा, थोडे कडेन काही आसा. विदाउट मार्केटिंग मुजे कडेन ये हांव ये सर्वीस दिता म्हणून ते न्ही, लोकांचे वर्ड ऑफ माउथ. दॅट इज द म्हळ्यार बेस्ट प्रोफेशनल. तशें जायचे जाल्यार एप्टिट्यूड टेस्ट केल्यार हांवें मार्केटिंग करचें न्ही. म्हजे ओन लायफूच एक एग्जाम्पल एप्टिट्यूड टेस्टाचे रिजल्ट्स आसा. आतां म्हजें लायफ हांव फर्स्ट एग्जाम्पल या एप्टिट्यूड टेस्टाक हांव करता, हांव टेस्ट करता म्हणून सांगचें न्ही. आतां तुमकां कळटा म्हज्या लायफान कशें हेल्प जाला म्हणून. हांवें म्हाका चड एक्सपोजर नासलें, खालें सायन्स कॉमर्स आर्ट्स म्हणून म्हाका गोतूच ना. 12th 10th हांव प्रेसिडेंट आसलो सेंट एलोशियस, एवरी इयर लिडर आसलो. देखून लिडरशीप पयलें हांव नासलें. 10th प्रेसिडेंट जाला पांत मागीर म्युजिकाक चड इन्क्लिनेशन आहलें. बट ते म्युजिकांत फोकस जाल्यान म्हाका हांवें चिंतलें की टॉपर जावंक सायन्स, फेल जाल्यार आर्ट्स. देखून हांव मुस्त हुशार, मात शिकनातलो. देखून म्हाका कॉमर्स म्हणून अशें काडून 2 वर्सां गेल्लीं. खालें काडून म्हाकाच गुर्तू ना. तशें म्हाका मॅथ्स एक्चुली म्हाका मागीर कळ्ळें जायना म्हणून, बट हांवें कॉमर्सूच काडयलें. मागीर डिग्रीक प्रत्येक ऑप्शन्स आसचे, सेफ ऑप्शन्स आसचे BCom BBM, म्हळ्यार लोकांक ते उरलें खालें म्हणून गोतू ना. देखून मुस्त जाणां बाय मिस्टेक BBM BCom करतात. हें प्रत्येक हांव कॅमेरांतच सांगता. थंय कांय शिकनाय तूं. BBM 3 years हांवें केल्ले वेस्ट. हांव शिकलो कें म्हळ्यार फेस्तान पार्टिसिपेट करतना रिस्क काडूंक. आनी लास्ट मिनीट हांव शिकतालो न्ही, म्हणजे ते कॉन्फिडन्स, ते गट्स, ते म्हाका एक्सपिरियन्सान म्हाका ट्रेन केला बरो ऑन्टरप्रिनर जावंक, रिस्क काडूंक. ते म्हजें एज्युकेशन. आनी आनीक एज्युकेशन म्हळ्यार केदळे म्युजीक रूमांत आसतालो. म्हज्या लायफान एक धाकट्या मॅथ्स टेस्टान फेल जाल्लो. ते कॉन्फिडन्स म्हाका मेळ्ळें न्ही. ते फेल जाला पण म्हाका फेलियर हँडल करयेत म्हणून, ते रिजेक्शन हँडल करयेत म्हणून, ते म्हाका आज म्हणसर हेल्प करना आसा. म्हाका खंयच्यान 100 मेळ्ळे तें न्ही, ते म्हाका उडासी ना खंयचे सब्जेक्ट म्हणून. मागीर डिग्रीक आनी एका SDM म्हळ्यार कॉलेजीक गेलो. म्हळ्यार म्युजीक चड जाता म्हणून म्हाका मम्मीन आनी कडेन धाडलें. तशें तें हांव रिस्क काडूंक स्टार्ट केलें. म्हळ्यार तूं केदळे एक बरें डिसिजन काडूंचे पयलें तुका बेन दिसता. पार्ट डिसिजन काडूंचे पयलें बेन दिसना. लोक या बेन दिसला पांत एक्ट करना. एक्चुली तें एक्ट करीचे. देखून ते डिग्रीक वचून फेस्तान पार्टिसिपेट करन. मागीर हांव इन्चार्ज जालो फेस्टाचो, नॅशनल फेस्ट सिनर्जी म्हणून. ते फायनान्स पब्लीक रिलेशन्स हातूंत. बट ॲट द मीन टायम हांवें 6th स्टँडर्डांत हांव न्यूज रिडींग स्टार्ट केल्लें ऑन TV. वन ऑफ द यंगेस्ट. आतां येडियुरप्पा आनी पुरा तांचे ओट्टू प्रेस मिटाक आनी बरो बसतालो त्या दळा. एक राश जाता काल 15 years जाले. हांव विदीन द फर्स्ट 1 hour ते सायटार आलो. हांवें पुरा जावचे की पयले पळोवन विटनेस द होल थिंग, कशें ते सिच्युएशन काल आसलें म्हणून. इवन बिफोर द बॉडीज वर ब्रॉट आउट. सो हांव सीन द एंटायर थिंग. मागीर अशेंच एक्सपिरियन्स जर्नलिस्ट. सो आनी हांव म्युजिशियन जावन आसलो. म्हजें फर्स्ट बँड म्हज्या SSLC एग्जामाचे एका दिसा पयले आहलें, ते म्हज्या बर्थडेच्या दिसा. देखून हांव लास्ट मिनिटच शिकचो मनीस. प्लस हें पुरा कर न्हू, हें म्हाका ऑन्टरप्रिनर जावंक ट्रेन केला. मागीर म्हाका लकीली हांवें एक इन्वेस्टमेंट मॅनेजमेंट कोर्स जॉयन केल्लें. ते म्हाका एकलो मेंटर मेळ्ळो. ताजें नांव हांव काडूंक आशेता, जेरार्ड कुलासो म्हणून. तो स्टॉक ब्रोकर. तो म्हणून आसलो. मुस्त 30 years जाता मुस्ताणांनी स्टार्ट केलें स्टॉक ब्रोकिंग. आयदर सुइसायड कर लागली नाजाल्यार सोडलें. म्हणजे थोड्यांनी उरल्यांचे पयशे करून ते तुमकां हें गोत्ता, तुमकां वळखीची आसून पुरो. बट वो मनीस मुस्तू सक्सेसफूल. कित्याक म्हळ्यार तूं मुस्तू बुक्स रीड करता, वाचता. प्लस ताज्या कस्टमर्सांनी आज म्हणसर लॉस जाल्ले ना. रायट. आय नो हिम पर्सनली. देखून हांव ओके म्हणटा. आनी थर्ड म्हळ्यार वो वचून सांगिना की मुजे कडेन येया म्हणून. आय एम टेकिंग द करेज टू टॉक अबाउट हिम. आय डोंट नो इफ हील बी हॅपी ऑर वॉट about it, but I have a lot of respect for him. Right. And the third thing is तो वचून सांगिना मुजे कडेन या म्हणून. तो कितले सक्सेसफुल गे आज, तो ताज्या कितलो तो हंबल वे, बट कितले सक्सेसफुल गे म्हळ्यार तूं आनी नवे कस्टमर्स काडयना. रायट. लोक उरल्यांच्या बागलार वचून कस्टमर्स विचारता. त्या पोजिशनार म्हाका हांव मस्त इम्प्रेस जालो. ह्या मनशाक एक्चुली तूं काले उलोवन आसा म्हणून गोत्ता. ताजे कडेन बसून विचारलें हांवें काले करीचे म्हणून. म्हाका ऑलरेडी काम मेळिल्लें कॉलेजींत नंतर ॲज इन्वेस्टमेंट बँकर मेळ्ळें हांवें ऑलरेडी. देखून ते करीचे की म्हणून. देखून तो वायज मॅन कशें म्हळ्यार कोण हुशार आसात म्हळ्यार ते येवन तुका एडवायस दिनात. रायट. तुमी वचून तांचे कडेन एडवायस विचारतना मात तांचे तोंड उक्ते करतात. रायट. आनी ते तोंड उक्ते करतना एवरी वर्डान ताका वेटेज आसचे
10 बुक्स आसा तितले. राईट ते तुम्ही आयकताना तुमकां सिल्ली म्हूण आयकता. कित्याक म्हळ्यार तुम्ही विराट कोहली कडेन बॅटिंगा विशीं विचारल्यार ताणें सांगलें तुम्ही आयकनात, ते तुमकां सिल्ली म्हूण दिसता. तुमचो लोकल क्रिकेटर कोण एक व्हडले मॅच विन जावना ताणें तुमकां एडवायस दिताना मुस्तू बरें म्हूण आयकता. एकल्या बॅगर मागत्याल्या कडेन पयशे कशे करचे म्हूण विचारल्यार बरें करून एक्सप्लेन करता. तुम्ही पळयल्यार मार्गार नुसतं पयशे विशीं उलोवची, तांचे कडेन 1 रुपया आसना पॉकेटीन. राईट ताणीन तर बरें करून पयशे विशीं उलोवचें. एक्चुअली कोण बिलियनर्स आसात, मिलियनर्स आसात, ते तशे दिसनात, ते नॉर्मल सोलून आसतात. तुमकां तांची वळखूय कळना. करेक्ट न्ही. आतां स्टॉक मार्केटी विशीं आनी एक पिशें सूर जाला, ते आतां हर्षद मेहताचे सिरियल आयला पण पुरा स्टॉक मार्केटी विशीं उलोवन. दे वॉन्ट टू फील कूल. सेम एडवायस दितात न्ही तुमचे कडेन, इवन दे वॉन्ट टू फील कूल, दे डोंट नो वॉट दे आर टॉकिंग. तांच्या कडेन लॉस आसचे. तांचे ते एक जोक आसा, कितें म्हळ्यार स्टॉक मार्केटीन 1 लाख कशे करचे, 2 लाख इन्वेस्ट कर, 1 लाख करते म्हणून. तशें देखून हाजे एडवायसा प्रकार हांवें ब्लायंडली ताणें म्हाका म्हणलें यू लायदर बी अ ग्रेट टीचर ऑर अ ग्रेट कावन्सिलर, एक्सेप्शनल टीचर ऑर अ कावन्सिलर. ते म्हजे एप्टिट्यूड टेस्ट करून मागीर जाल्लें. कित्याक म्हळ्यार म्हाका इतलें सक्सेस आयला रे फायनान्सान, म्हाका 1 out of 10 इन न्यूमेरिकल एबिलिटी म्हळ्यार कॅल्क्युलेशनान मेळ्ळें. बट म्हाका कम्युनिकेशन स्किल्सांत हाय मेळ्ळें. रिजनिंग म्हळ्यार रिसर्च शिकप करच्यांत, थिंक करच्यांत, इंटेलेक्ट IQ म्हणटात न्ही, तांतू हाय मेळ्ळें. आनी विज्युअल एबिलिटीन हाय मेळ्ळें. विज्युअल एबिलिटी म्हळ्यार तुवें कले म्हाका स्टोरी सांगतना म्हाका ते विज्युअलायज करीत, म्हाका ते पिक्चर्स म्हळ्यार आमच्या ब्रेनाक ते इजी. आर्किटेक्ट जावन दी नाजाल्यार गार्डनर जावन दी, तांकां तुमी थिंकच करूंक जायना जाल्यार मागीर ते कशे प्रोजेक्ट करतात. इमॅजिनेशन, विज्युअल इमॅजिनेशन, ते स्किल्स. डिरेक्टराकी जावन दी. राईट तशें ते एबिलिटी जाल्ले. बट अंतू वन आहले. देखून हर एका मनशाक हाय एबिलिटीज आसतात, हॉरेबल एबिलिटीज आसतात. हे दुनी गोत्ता साजे. इस्काल काले करता म्हळ्यार कोण वर्स्ट आसात, कोण बेस्ट आसात, पुरांकी ओटूक घालून पुरांकी सेम एवरेज करतात. देखून पुरा शीप जातात. शीप जाल्यार काले बिर्याणी जाता मग तुमची मागीर एंट्रेजन ना. ओके या सो त्या विशयी मागीर नेक्स्ट मुजेत जर्नींत मागीर हांवें कावन्सिलींग, राईट MSc कावन्सिलींग सायकॉलॉजी. तें हांव एकलोच चेडो आहलो, 10 चेडवां आहलीं आनी एक 15 भाव मेळ्ळें. मागीर त्या दाळा हांवें तें काणयतना हे इम्पॉर्टंट म्हजो एकलो डिग्री लेक्चर म्हणगलो की तुजें एज्युकेशन वेस्ट जालें म्हणून. आनी एकलो म्हाका सपोर्ट करपाक लागलो. तशें देखून लोक हॅप्पी आसना तूं करेक्ट डिसिजन्स काणयतना, कित्याक म्हळ्यार तांकां गोत्त आसना खालें म्हणून. ब्लेम करना. तशें म्हाका खंय क्लॅरिटी नासलें. हांव खंय हांवें करेक्ट डिसिजन्स काडयले म्हणून सांगता. PUCंत हांवें कॉमर्स काणयलें, म्हाका काले जाय तें काणयलें हांवें रॉंग काणयलें जाल्यार म्हाका जाय आसलें. म्हजी पुरा फ्रेंड्स सायन्साक गेल्लीं, PCME इलेक्ट्रॉनिक्साक, हांव हांगा गेलो. डिग्रींत पुरा फ्रेंड्स आनी एका कॉलेजीक आनी बँगलोराक गेलीं. जाल्यार हांव म्हाका खंयच्या कॉलेजीक जाय, म्हाका खंयचे कोर्स जाय थंय जॉयन जाल्लो. आनी मास्टर्साक ते सोड ते फ्रेंड्स न्ही, ते हांव फूल एक डिफरंट वर्ल्ड इटसेल्फ. तितले व्हडले रिस्क मुसळांक काडूंक जायना. आउट ऑफ 100 मे बी 2 or 3 पीपल तांकां काणयेत. बट त्या रिस्क काणयल्या वरवीं आज म्हाका रिवॉर्ड आसा. तेच कारण हांव कॅमेराच्या मुखार आज बसलां. कित्याक म्हळ्यार हांवें उरलें बरें MBA केल्लें जाल्यार मे बी ऑफिसान काम करतालो मी म्हणून मॉर्निंग टू इवनिंग. तशें हे काणयल्या पांत हांवें म्हणलें 3 years कावन्सिलर जावन काम केलें, मागीर करियर कावन्सिलींग जावन केलें. बट इट मेड अ लॉट ऑफ सेन्स हायंडसायटार. केदाळेक तुका डॉट्स कनेक्ट करूंक जावचें केल्या उपरांत. राईट. आनी तूं केदाळेक तुजे बरे डिसिजन्स काणयतना कम्फर्ट झोनाचे भायर येतना बॅन दिसतात. राईट. तुका बॅन दिसल्यार भियान तुवें तें ऍक्शन काणयचें पडटा. डर के आगे जीत है. डर के आगे जीत. आतां उरलीं पुरा व्हडले व्हडले म्हणटात मॅकेट्रॉनिक्स हे ते प्रमाण म्हळ्यार आयकूंक बरें जाता. बट ते तुका म्हणलें न्ही जाल्यार ते आनी एक विशय. बट म्हाका म्हजें जर्नी सांगून जालें. हाका हांव कंटिन्यू करतां. हांवें कंटिन्यू करचें पॉयंट काले म्हळ्यार खंय लोक मोस खाता गी म्हणून. तशें आतां मॅकेट्रॉनिक्स, ACCA आयकूंक पुरो व्हड, लोकांक कालें म्हणून गोत्तना, थोड्यांक गोत्ता आसूंक पुरो. बरें करून आयकोनचे कोर्स जातात न्ही, एक्चुली बरें आसचे नात. राईट. नॉर्मल कोर्स आतां कावन्सिलींग हे कालें कोणाक गोत्तना. बट म्हाका कितलें हेल्प जाला म्हळ्यार म्हजे ओन फॅमिलीक म्हाका अप्लाय करीत, लोकांक अप्लाय करीत, लॉय तशें नुसतं फिल्ड्स तशेंच आसात, लायफाक अप्लाय करीत. देखून लोक सलवा ताके म्हळ्यार कोर्साचे सावंड कशें आहा न्ही ताजे फाटल्यान वचून. तर BCom जाल्यार 40,000
मागीर सडनली तुका कॉलेज म्हणटा ACCA कर म्हणून. ओ वाव हे बरें आहे कथा म्हणून. आतां तुमची नेबरहूड आंटी निसारल्यार आनी तुका तूं घाले करता म्हणून हांव ACCA करता. ओ पळय तो पळय ACCA करता तूं कित्याक करनाय आनी तुका जाल्यार BCom करता म्हणून. मात तांचे कश्ट तांकां गोत्ता, ती तांकां आयडिया आसना. कित्याक म्हळ्यार हे हांवें सांगचें गोत्ता सो न्हू. कित्याक म्हळ्यार हांव फिल्डांतच आसचो आनी हांव काम केल्ल्या कडेन 4000 स्टुडंट्स जाल्लीं. पुरा टायपाचे अंकी पळयला. भुरग्यांचे प्रॉब्लेम न्ही, मुस्तू कडेन पेरंट्साचे प्रॉब्लेम न्ही, कॉलेजीसाचे प्रॉब्लेम. तांकां प्रॉब्लेम ना, मात तांकां पयशे मेळटात. देखून आतां BCom म्हणून सर्ट मेळ्ळ्यार उरले कोर्सीस मेळ्ळ्यार इट्स अ मार्क्ड अप थिंग. बट दे आर ऑल्सो नॉट रॉंग बिकॉज इवन वी हॅव टू बी नोईंग आमी केही जॉईन जातात म्हणून ते कोर्सीस ऑफर करचे तांचें काम. सो दे आर इन अ वे दे आर ऑल्सो रायट. त्यामुळे तांचे मार्केटिंग जावन तांकां स्टुडंटां मेळटा तांणी केल्या कोर्सा पयशे जाय. आतां हांवें कॉलेज उक्ते केल्यार प्रॉफिट्सा फाटल्यान येतात लोक. ते मागीर कितले म्हळ्यार हांव गांधीजी म्हळ्यार मागीर प्रॉफिट्सा फाटल्यान वेता कित्याक म्हळ्यार ते मेंटेन करूंक आसता. करेक्ट. बट थोडे कॉलेजीस आसात हांव केंपुरा शिकलो न्ही ती प्रॉफिट्सा फाटल्यान नात. करेक्ट. देखून म्हाका हेल्प जालें. आनी ते कित्याक नात म्हळ्यार हांवें करेज काडिल्लें ते कॉलेजीस जॉईन जावंक. उरलीं पुरो फ्रेंड्सांनी एका कॉलेज शिकयता. बट हांव फर्स्ट आतां 12th एलॉशिसान शिकिल्लो. थंय हांव आतां म्युजिशियन जायचे जाल्यार कारण 10th कित्याक म्हळ्यार ते को करिक्युलर एक्टिविटीजाक कितले इम्पॉर्टन्स दितात न्ही. देखून हांव म्हणलें न्ही एक टेस्टान फेल जालो म्हणून ते म्युजीक रूमांत आलो. प्रेसिडेंट आलो कॉलेजीस इस्काला सुद्दां दाडा. बट हांव म्युजीक रूमांत आलो. बट टुडे माय इनकम म्हज्या म्युजिकांत कावन्सिलींग म्हणटात. तो कावन्सिलर जाला म्हळ्यार ताणें MSc केला ताका जॉब मेळ्ळा. ताजें की चड म्हणजे इनकम मातशें म्युजिकाक म्हणलें तूं तुजें लायफ वेस्ट करताय काले मर्गार खट्टी काडून बसताय गे तशें तांतू चड इनकम आसा. लोक भियेता तांचे पॅशन फॉलो करूंक. बट पॅशनाच्या फाटल्यान एप्टिट्यूड टेस्ट केल्यार तुमचे एबिलिटीज कळटात. बायबल पळया, कुरान पळया, भगवद गीता पळया. तेन्ना ती म्हळ्यार डू वॉट गॉड हॅज गिफ्टेड यू. देवान तुका काले देणें दिला तें कर. तुका केंच्यान इंट्रस्ट आसा तें कर म्हणून ना. करेक्ट. आतां केंचे देणें दिलांत त्या देण्यांनी तुका केंचे इंट्रस्ट आसात न्ही ते इंट्रस्टान ते देणे यूजूच जातात. कित्याक म्हळ्यार म्हाका म्हणजे देणे आसचे टिचींग फिल्डांत. बट माय पॅशन इज ड्रमींग सो आय एम टीचिंग ड्रम्स. रायट. आमकां क्रिएटिवली चिंतूंकूच सोडना. कित्याक म्हळ्यार इस्कालांतच सांगता तुवें एंत सब्जेक्ट शिकायचे तुवें एंत तुका एत्त क्वेश्चन्स येतात आनी तुका तुवें शिकायचे. सो आन्सर्स आर गिवन फर्स्ट, क्वेश्चन्स कम लेटर. लायफान फर्स्ट क्वेश्चन्स येतात, आन्सर कोणी दिवची ना. करेक्ट. आनी इस्कालांत A जाला पण B येता, B जाला पण C येता. लायफांत फर्स्ट Z येवंक पुरो मागीर C येवंक पुरो मागीर काही येना. तो कोविड कोणें प्रेडिक्ट केलो, व्हडले व्हडले स्कॉलर्सांनी प्रेडिक्ट करूं ना. आनी पुरांक एफेक्ट जाला. तशें हे जर्नी आतां हांवें काले म्हणचें म्हळ्यार तुमकां फर्स्ट क्लॅरिटी आसाचे, करेज येवंक. क्लॅरिटी जाय जाल्यार तुमचे विशयन तुमकां गोत्ता आसाचे, संवसारा विशयन न्ही. प्लॅन फर्स्ट तुमी केंच्यान बरें आसा केंच्यान बरें नात म्हणून ते एप्टिट्यूड टेस्ट केल्यार सायंटिफिकली ब्लड टेस्ट केल्या बरी तुमकां कळटा. रायट. सो इट्स अ सायंटिफीक वे. सेकंड थंय ताव न्हू क्लॅरिटी आयल्यार करेज ऑटोमॅटीक. ते गिफ्टा बरी. आतां दिवाळी टायमार ऑफर आसता न्ही तशें ते करेज कम्स विथ इट. नेक्स्ट करेजार एक्ट करीचे. कित्याक म्हळ्यार गाडी स्टार्ट करचे पयले म्हाका नेक्स्ट 10 सिग्नल्स ग्रीन जायचे म्हळ्यार तुमी गाडी स्टार्ट करनात. गाडी स्टार्ट करना मागीर ट्रॅफिक जॅम मेळटा. बट इन दी एंड तुमकां काही वचूंक जाय तेंत वेतात आनी उरली चिंता की तो लागकी तो थंय कसो पावलो म्हणून. हांव इतल्या बऱ्या रोडार येवन हांव काही रेड डंडाक आयला तो ट्रॅफिक जॅमार आसलो पोर तो कशें ताका जाय हांवें रिलेट करून सांगचें. मात तशें तुमकां काले जाय ते काले आसूं दी ते काणया पेरंट्सांनी सपोर्ट करीचे. बट म्हज्या सेशन्सांत क्लायंट्साचे की चड पेरंट्सांक कावन्सिलींग जाय पडटा कित्याक म्हळ्यार तांकां बें चड. करेक्ट. देखून धाकट्याक तांची ओन फॅमिलीक ऑपरेट करूंक जाय बें चड आसता. देखून तांची थिंकींग हायजॅक जाता. रायट. आनी केदाळे एक मनीस भियान डिसायड केल्लो केदाळे सक्सेसफूल जायना. कित्याक म्हळ्यार बँक हालें करता म्हळ्यार कंपल्सिव थिंकींग म्हणटात. म्हाका सलवूंक नाका म्हूण चिंतो न्हू मॅट काणयल्लो सलवाना बट जिकोंक जिकाना. करेक्ट. तो हाफ लायफ आसता. सो कशें लूज जायना बट विन्नय जायना. लायफ इज जस्ट मुवींग. करेक्ट. म्हाका जिकोंक जाय म्हणून चिंतल्लो तो भियान चिंतना तूं फ्री चिंता. देखून तूं खंयच्या दिसा मस्त हॅप्पी आसाय त्या दिसा तुका काले करूंक जाय तें तुवें तुजें लायफ लाँग करीचें. रायट. जाल्यार तुका पेमेंट मेळना जाल्यारय तूं करताय. प्लस ते वर्क करतना
तुवें 1 मिनिट तू स्पेंड केला रे अन्नेकल्यान सगळो रात स्पेंड केला रे त्या कामार तुका अबिलिटी हाय आल्यार तुझे आउटपुट ताजे बरें आसता तो सगळी रात स्पीच बरोवन दी तू जस्ट तुका एक टॉपिक सांगून विदिन 2 सेकंड्स उलयचे तुझे स्पीच 100 टाइम्स बेटर आसता आनी आतां तू तितले बेटर आसूनी तुका ते पॅशनेट आल्यार तू 10 टाइम्स एफर्ट घालते कित्याक म्हळ्यार तुका 10 hours 1 hour आसला बरी रिलेटिव्ह टाइम रायट तुका 10 hours गेलेच कळना ताका 1 minute 1 hour जाल्ला बरी रायट आता तू 10 टाइम्स ऑलरेडी बरो आसा हे मू तू आता 10 टाइम्स एफर्ट घालते कित्याक म्हळ्यार तुका टाइम गेल्ल्यान कळना सो यू आर 100 or 1000 टाइम्स बेटर देन द अदर पर्सन दिस इज स्कोप रायट हे फिल्डाचे स्कोप देखून अशें म्हाका एका स्ट्रेचार वचून आसा म्हळ्यार दीज ऑल पॉयंट्स आर कनेक्टेड बट आय स्टॉप हियर कित्याक म्हळ्यार स्कोप जॉब सिक्युरिटी काडले म्हणून ते मागीर सांगता म्हाका लिजाबाईचे क्वेश्चन्स काडला ते आन्सर करचे पडटा ओके सो या वी हॅव कवर्ड मोस्ट ऑफ द टॉपिक्स कित्याक म्हणून हांवें कितें म्हणसर म्हणून प्लॅन केल्लें तुमी ते चडावत जावन कवर केला कित्याक म्हणून सांगल्यार आमच्या शोचो मेन उद्देश कितें म्हणून सांगल्यार आमच्या व्ह्युअर्सांक जावन दी हाचे तो लोकांक जाता तितलें बरेंपण जायचें म्हणून सो आतां मेन कालें जावन आसा गे म्हणून सांगल्यार आतांचे युथान जावन दी आतांचे पेरंट्सांचे जावन दी एक टेन्शन आसा म्हळ्यार आमकां भुरग्यांनी मुखार तांकां म्हळ्यार आमची इंडियन मेंटॅलिटी कशी गे म्हणून सांगल्यार फॉर अ सक्सेस मिन्स मनी आमकां सक्सेस म्हणून सांगल्यार काले सड्ड पयशे कोण करता ताका सक्सेस म्हणून आमी सांगता बट तो मनीस संतोशान आसा गी वा त्या मनशाची मेंटल स्टेट कशी आसा आमी कोणी चिंतूंक पळयनात बरो बंगलो गाडी बरें बँक बॅलन्स आसा जाल्यार दॅट इज मेजर्ड एज अ सक्सेस आतां तशें म्हणटा आसतना देखूनच ह्या दिसांनी सडावत लोकांक एंग्जायटी BP वा हेल्थ इश्यूज हे पुरो जावचे काल्याक बिकॉज अल्टिमेटली यू आर नॉट हॅपी तुका हांसूंक वतना आमच्या घरांनी संतोष ना म्हळ्यार वी डोंट आमकां जेन्युइन एकामेका पळोवन स्मायल करूंक वतना आमी काल्याक वता हांव हॅलो अशें आमी स्मायल करता सो इट डजंट कम फ्रॉम द हार्ट सो वॉट वी आर डू आमी काले म्हणून आमी रॉबोट जावन गेल्या सो हें पुरो एवॉयड करचे खातीर करियर कावन्सिलींग कशें हेल्प जाता गे म्हणून संजय तुवें आमकां सांगलें आतां एप्टिट्यूड टेस्टा विशीं तुवें सांगलें आतां एप्टिट्यूड टेस्ट कोणें पुरा खाण घेवचें म्हळ्यार आतां तुवें सांगलें सडावत 7th 8th त्या टायमार आमी अंडरस्टँड करून खाण घेल्यार बरें म्हणून बट पेरंट्सांनी हाचे विशयान समजून भुरग्यांक कशें ह्या रितीर गायड करी येता इस्कॉलांनी तांच्या स्टुडंटांक कशें ह्या रितीर गायड करी येता आनी कोडयाळांत करियर कावन्सिलर जाता म्हणून कितले जाण आसात आनी खंयसर आमी वचून करियर कावन्सिलींग काण घेत हाचे विशीं दिल्लें नॉलेज आमच्या विक्षकांक दिताय गे ओके तुवें आतां फर्स्ट क्वेश्चन आपल्याला एक स्टेटमेंट सांगलें ते फर्स्ट कवर करता हांव रायट पैसे मुसळांक जाय मुसळां मुस्त पैसे करतात ते पैसे मागीर मेडिकल बिल्लाक येतात ते कोणाक करतना रायट तांकां इश्यूज जाल्ले थोड्यांक कॅन्सर जाता थोड्यांक उरले प्रॉब्लेम्स जाता कित्याक म्हळ्यार स्ट्रेस तुजे बॉडीक वतना तूं मिलियनर म्हणून तुवें बॉडीक स्ट्रेस दिल्यार ते इम्युनिटी डावन जावचें जाता उरले हेल्थ इश्यू स्टार्ट जातात हॅप्पी मनी तू 1 रुपये कर 1 करोड कर ते हॅप्पी मनी आल्यार इट विल स्टे ते अनहॅप्पी मनी आल्यार ते वेतात आनी लायफ आनी पैशांक येना बट मनी इम्पॉर्टंट वय सक्सेस काले म्हळ्यार नुस्तें पैसे करचे न्ही कित्याक म्हळ्यार एका लेवला वयर ते पैसे साडणेस हाडटा देखून तूं पुराय लोक चॅरिटी करता रिचेस्ट मॅन इन द वर्ल्ड चॅरिटी कित्याक म्हळ्यार तांकां मिनींगच ना लायफान पोर एकल्यान ताजी कंपनी सेल करून ताका कितले की मिलियन्स मेळ्ळे तो म्हणटा म्हाका लायफान काले करचे म्हूण गोत्तू ना म्हणून त्या पैशावर पैसे खावंक जायना न्ही रायट तशें वी आर ह्युमन्स आमी पैशांचे की चड थोडी हॅप्पी आसूंक पुरो बट सक्सेस कालें म्हळ्यार तुका कालें करूंक जाय तें केदाळा करूंक जाय आनी तें कितलें करूंक जाय तुका करूंक जायचें म्हाका आज बँगलोर वचूंक जाय जाल्यार म्हाका वचूंक जायचें ताका पयशे जायत तुवें मू टिकेटीक म्हाका फ्लायटार वचूंक जाय म्हाका वचूंक जायचें बीइंग एबल टू डू वॉट यू वॉन्ट when you want where you want is success money is one part of it otherwise it's lack of balance right which is stupidity okay so te मागीर सेकंड क्वेश्चन विचारले तुवें एप्टिट्यूड टेस्ट कोणें करीत म्हणून हे फ्रॉम 7th grade 7th or 8th grade मागीर एक्चुअली 30 years म्हणटात बट हांवें ताचे मागीर हांव कंडक्ट करता कित्याक म्हळ्यार लोकांक गरज जाल्यार आमी आमचे रुल्स सेट करून तांकां तुका जायना तुजे आनी जायना तशें न्ही आमचें काम फस्ट आय लायक हेल्प करचें करेक्ट देखून फ्रॉम 7th to 8th standard म्हळ्यार अराउंड 13 years until 30 years actual but you can go on up to 45 50 ओके आनी कितले म्हळ्यार पेरंट्स येवन म्हणटात भुरग्याक म्हाकाय करूंक जाय एप्टिट्यूड टेस्ट म्हणून तांकां तातला वॅल्यू कळटा सडनली तांचे पुरो पास्ट एक्सपिरियन्सीस तांकां उडास येतात आनी ओके हेल्प जाता म्हळ्यार ही एप्टिट्यूड टेस्ट पेरंट्सांक कन्विन्स करूंक थोडे भुरग्यांक खाले जाय म्हणून कोत्ता फस्ट भुरग्यांक ते करेक्ट गी न्ही म्हणून तांच्या डजंट मॅच तांच्या एबिलिटीक म्हळ्यार फिश की ती बर्ड गी म्हणून आतां बर्डाक उदका भितर पुश करचें न्ही उर्लिंग करनासात म्हणून करेक्ट
तशें फर्स्ट भुरग्यांक कळटा, सेकंड भुरग्यांक ते जाय म्हूण जाल्यार पेरंट्साक नाका म्हूण जाल्यार ते पेरंट्सांक कन्विन्स करूंक आतां सायंटिफीक एक बॅकिंग आसा, देखून तेय हेल्प करता. रायट. देखून कावन्सिलिंगा टायमार फर्स्ट भुरग्या कडेन मात उलोवचें, तांकां खाली एक्सप्लेन करूंक. भुरग्यां म्हळ्यार एनी क्लायंट, एंड देन इफ देर इज एनी वन एल्स विथ देम, मे बी देअर पेरंट्स ऑर इफ इट्स एल्डर्स, तांचे बायल नाजाल्यार घोव कशें कोणी आल्यार तांकां आपून, कित्याक म्हळ्यार घरा गेल्या उपरांत आनीक स्टोरी जावन नजो. रायट. देखून पुरांक काले डाउट्स आसात ते करचे, बट तुमकां लायफ लॉंगाक एक एब्सोल्यूट क्लॅरिटी मेळटा. कितले म्हळ्यार रिटायर जाता आनी काले गरजे काले करून नजो म्हूण हें पळयल्यार कळटा आमकां. आमी कशें म्हळ्यार एवरी 1 इयराक आमकां हें करीचे तें केल्यार बेटर आहलें म्हणून आमचें मायंड चेंज जावन आसता. बट हे रिजल्ट पळयल्या तक्षण तुमकां क्लॅरिटी मेळटा हांवें तें करीचे केल्यार कित्याक करीचे कितें करूं नजो. ओके. म्हाका एक्चुअली हेल्प जाता. हांवें ते एक सॉफ्ट कॉपी गुगल ड्रायव्हर सेव्ह करून दवरला, एक लॅमिनेट करून दवरला. हांवें लोकांक म्हणचे तुमचे बर्थ सर्टिफिकेटाची की चड इम्पॉर्टंट आफ्टर रिजल्टाचे पेपर, कित्याक म्हळ्यार बर्थ सर्टिफिकेटान नांव तुमकां उरलां न्ही दिल्लें, बट हे रिजल्ट तुमचे विशयन जाता. तुमकां हें गोत्ता जाल्यार तुमी मस्त सेफ आसतात. जॉब मेळटा न्हय, काले केंचे जॉब काडण्याचे केंचे जॉब काडून नजो, प्रमोशन मेळटा न्हय, केंचे ऑप्ट करीचे. रायट. सायड डिसिजन काडूंक एप्टिट्यूड टेस्ट जीपीएस बरी. जीपीएस बरी. करेक्ट. सो हांवें नेक्स्ट क्वेश्चनाक येवचें जाल्यार सडावत अल्टिमेटली वॉट एवर वी डिसायड इट विल कम डावन टू मनी. हांवें सांगल्या प्रमाणे सो एक करियर कावन्सिलींग म्हणून सांगल्यार ताका कितलो खर्च जाता, एक एप्टिट्यूड टेस्ट काडूचे जाल्यार कोणाक एप्रोच करचे जाल्यार सडावत म्हळ्यार सडावत आमचे दिसाचे असतात, तो कितलो चार्ज करता म्हणून अल्टिमेटली आमी काडून डिसिशन आसचे पयशे हांवें. सो आज काही कितलो खर्च पडोवंक पुरो वा हाचे विशीं दिल्लें म्हाका नॉलेज दिताय गे. खर्चाचें हांव सांगता. आतां फर्स्ट एक्चुअल खर्च काय म्हणून सांगता. लोक रॉंग हांवें म्हळ्यार 1.5 crore स्पेंड करना, रॉंग कोर्स काडून ताका पयशे मात स्पेंड जायना, टायम स्पेंड जाता 2-3 years. आनी 20 to 30 एज ग्रुपान हे रिस्क काडूनचे, हे शिकचे टायम, शिकचे म्हळ्यार एज्युकेशन कॉलेज येता न्ही, एक्सपेरिमेंट करचे, एक्सप्लोर करचे टायम. ह्या टायमार तूं खंयचेय तुका नाका जाल्ल्या कोर्सान बसून ते एक्चुअली बिगर कॉस्ट पयशांचे. रायट. बट ह्या एप्टिट्यूड टेस्ट सांग म्हाका उरली कितें चार्ज करता म्हणून गोतू ना, बट इट रेंजेस फ्रॉम अराउंड 4,000 टू हायर, डिपेंड्स ऑन द सिटी. आतां बँगलोर आनी पुरो जाल्यार अराउंड 6-7,000 चार्ज करतात. रायट. दिस इज खाले पेपर पेन बेस्ड टेस्ट. देखून म्हाका काही प्रिपेर करीचे म्हूण ना. रायट. आतां नीट आनी पुरो बरयतना थोडी प्रिपेर चड केल्यार चड स्कोर करतात, उणें केल्यार उणें स्कोर करतात. हांगा तूं न्हिदेंत उठो आनी तापान ती येवन बरय, तूं तितलेच स्कोर करता. रायट. It's about yourself. It's about yourself. Correct. Because it's a standardized test. हे सायकॉलॉजिस्टांनी बरो कन्सिडर करून टेस्ट केला, प्रिपेर करून येवचे टायप नाही. बट द कॉस्ट इज क्वायट हाय. बट लायक आय सेड, हांवें म्हणल्यार बरी लोकांक पेनी वायज पावंड फुलिश. लॉंग टर्म आरे कितले हेल्प जाता म्हळ्यार तुका उरले एक्सपेन्सीस मुस्ते हे करता. देखून हे एक तुज्या लायफाक फ्युचराक इन्शुरन्स आला बरी. आतां काराची इन्शुरन्साची की चड आसता म्हज्या लेकार. करेक्ट. करेक्ट न्ही, एक अराउंड 5-6,000 आसता काराचे, प्लस इन्शुरन्स यूज पडना, खाली पुलिसान आमकां धरल्यार मात दाखोवंक. रायट. करेक्ट. मस्त बटी सेफ ड्रायव्ह केल्यार तशें. सो दिस इज लायक एन इन्शुरन्स फॉर लायफ, एंड इट्स अ लायफ टायम थिंग. करेक्ट. गडे गडे करीचे म्हूण ना. सो द व्हॅल्यू, प्रायस इज वॉट यू पे, व्हॅल्यू इज वॉट यू गेट. करेक्ट. देखून तुमी 400 रुपये चार्ज कर लोकांचे. आतां एस्पेशली मँगलोरांत आनी इंडियांत देखून आतां नेटफ्लिक्साक मस्त प्रॉब्लेम जाल्ले तांचे प्रोडक्ट घालूंक. आमी चिंचे एकलो मनीस 100 रुपये चार्ज करना जाल्यार फ्री चार्ज करना, 1000 लोकांक सर्व केल्यार तो देव म्हणून. ही एक्चुअली रॉंग थिंकींग. कित्याक म्हळ्यार एका मनशाक एका दिसांत आजचे क्रिएटीव मेंटल आवर्स म्हळ्यार 3 hours. ताजे की चड तो काले करता, तो ताकाय फूल करता, ताजे क्लायंट्साक फूल करता. रायट. इफ इट इज अ ब्रेन इनवॉल्व्ड जॉब. रायट. आतां आयन्स्टायन पुरो ताजे दीस तशेंच अरेंज करतालो. 3 hours ब्रेन पॉवर जाय आसले फिल्डान, टिचींग जावन दी, हें पुरो जावन दी. सो 400 रुपीज चार्ज करना, 200 रुपीज जाचे व्हॅल्यू दिल्यार त्या मनशान उरले 200 रुपीज सोरल्या बरी. करेक्ट. तुवें हांवें म्हणचे 40,000 चार्ज करना ह्या फिल्डाक न्ही, केंचे उरल्या फिल्डाक 40,000 चार्ज करना, 60,000चे व्हॅल्यू दिल्यार तुवें 20,000 चॅरिटी दिल्या बरी. करेक्ट. आतां तुवें इंडियाक सर्व करीचे जाल्यार आमी जॉयन जायचे म्हूण ना. तूं तुजे फिल्डान बेस्ट आसल्यार आनी कोण तुका पयशे कितले कितले दिता ताजे की चड तुवें व्हॅल्यू दिल्यार ते चॅरिटी त्या दळा कंट्री मुखार येता. करेक्ट. कित्याक म्हळ्यार पयशे दिवनचो लोक आसा बट तांकां पयशे दिल्याचे व्हॅल्यू मेळना. करेक्ट. सो करियर कावन्सिलींग म्हणून सांगल्यार तुमी आतां तुमच्या विशयान जाणा जायनासतना आतां म्हज्या पुताक डॉक्टर जाय, इंजिनियरींग जायचें म्हणून तांकां एप्टिट्यूड ना वा तांकां ती एबिलिटी नासतना तुमी तांकां घालें जाल्यार, कित्याक आमच्या 3 Idiots मुवींत एक डायलॉग आसा, कित्याक म्हणटा तो फरान तो येता बापाय कडेन म्हणटा
पापा मी बनूंगा बी तो खराब इंजिनियर बनूंगा देखून खंयच्याय फिल्डाक तुमच्या भुरग्यांक इंटरेस्ट आसा त्या फिल्डाक तुम्ही घालना त्या भुरग्यान सगळें लायफ पाडकन खाणवच्या की एक 4-5 मॅक्झिमम म्हणून सांगल्यार एक 6-7 जाल्यार येवडना एक एप्टिट्यूड टेस्ट तुम्ही काण घेया एका करियर काउन्सिलरा कशें वसा तुमच्या भुरग्यांक तांकां खंयच्याच एबिलिटी आसा म्हणून तुम्ही पयलीं समजून काण घेया बेस्टेन तरी तांकां तो कोर्स बरो आसा तेतून बरें जॉब मेळटा म्हणून तांकां घालना सगळी तांची जिणी तांणी मागीर वचून एंग्जायटी डिप्रेशन जावन मागीर वचून भुरग्यांनी सुसायड करच्या बदलाक कित्याक हो वर्ड हांव कित्याक यूज करता म्हणून सांगल्यार आजकाल आमची सिट्युएशन ऑलें जावन आसा ल्हान भुरगीं समेत एग्जाम लागीं येतना रिजल्ट लागीं येतना वचून जीवघात कणगण दितले सिट्युएशन आमच्याच कोडयालच्या गांवांत जावन आसा देखून पेरंट्स जावन दी भुरगीं जावन दी वा कोणी टिचरां हो शो तुमी पळोवन आसात जाल्यार आमी जागे जावची गरज आसा मोगाच्यान देखूनच आज आमी संजीत रॉड्रिगस हांगासर आमी आपयला आनी ह्या फिल्डांत तो एक्सपर्ट जावन फाटल्या साबार वर्सां जावन साबार भुरग्यांची तशेंच वडिलांची जिणी तांणी बदलून हाडूंक मस्त वावर ते करन आसात देखून कोण PUC पास जाल्यांत कोण 10th पास जाल्यांत दया करून मुखलो कोर्स तांणी खंयचे कॉलेजीचे एडवर्टिजमेंट पळोवन वा कसले एक व्हडले टर्मिनॉलॉजी पळोवन ताका वेच्या बदलाक तुमकां कुशिकालें दिता वा तुमकां खंयच्या एका फिल्डांत एबिलिटी आसा म्हणून समजून काडोवचे खातीर ताकाच तुमी मेळाचे म्हणून ना ताचे बरेच करियर काउन्सिलींग दिवचें क्वॉलिफायड परतून सांगता क्वॉलिफायड तांचे पयलें क्वॉलिफिकेशन चॅक करा तांकां कितें एबिलिटी आसा ते चॅक करा ते सर्टिफायड की म्हणून पळया कोणी काउन्सिलींग दितात वा कोणी कालें सांगतात म्हणल्या खातीर वचून जिणी पिड्ड्यार करून काण घेनाकात देखूनच आज आमी संजीत रॉड्रिगस हांगासर आपयला आनी बऱ्यांतलें बरें इन्फॉर्मेशन खंडीत जावन तांणी आमच्या लोकांक दिला म्हणून हांव पाती येता त्या खातीर संजीत आय एम व्हेरी ग्रेटफूल टू यू कित्याक बिझी शेड्युलामध्ये जाल्यार हांवें तांकां केन्ना कॉन्टॅक्ट केलें तांणी तक्षणच हांव म्हूण सांगलें सो आय एम रियली ग्रेटफूल टू यू सो आमचे सांगता टायम स्पेंड करन आमकां बरें इन्फॉर्मेशन दिल्ल्याक हांव थँक्यू म्हणटा सो निमाणें वेच्या पयलें एक तुमचें एक मेसेज आमच्या लोकांक दिवंक जाल्यार पेरंट्स ऑर इन जनरल कोणाक तुका दिवंक जाल्यार वॉट डू यू वॉन्ट टू से फर्स्ट एकच म्हणटा हांव आमी हांगाची मँगलोरची जनरल आमी मँगलोर सोदतो देखून अगेन्स्ट न्ही आमी इल्ले वर्ड यूज करता म्हळ्यार आमी इल्ले भिवंकुरी कित्याक म्हळ्यार ते सेफ्टी आसा की ते प्रॉब्लम जाला ते प्रॉब्लम जाल्यार गव्हर्मेंटाक काम करचे सेफ्टी न्ही गव्हर्मेंटच सेफ आसना थोड्या फाटी रायट करेक्ट न्ही देखून आमकां काले जाय ताका 100% आमी एफर्ट घाल्यार म्हाका 5 वर्सां मागीर घाले करचें न्ही आज म्हाका काल इंट्रस्ट आतां तूं फुल्ली इनवॉल्व तूं ड्रावन जाल्यार नॅचरली आमी मुखार येताना आमकां ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटात लोक मेळटा डोर ओपन जाता त्या फिल्डान वॅल्यू खंय आसा प्रॉब्लेम्स खंय आसात म्हूण पळोवन ताका सोल्युशन दिल्यार बेस्ट डॉक्टर समेत वर्ल्डांत तुमचे कडेन येवन तुमकां मेळचो आनी तुमकां कॉन्टॅक्ट्स आसचेच IPS IAS ऑफिसरांचे बरोबर कित्याक म्हणजे तांकां त्या फिल्डान बेस्ट कोण आसा तें जाय पयल्याच्या काळार सोसायटी कशी रन जाता म्हळ्यार एकलो कुकींग एकलो हंटिंगान हुशार आहलो एकलो ते कुक करूंक हुशार आहलो ते दुनी खावन पिडा जाल्यार एकलो तांकां ट्रीट करूंक तांकां तेगाय की लढाई करनासतना उठूक धरून एकलो लिडर आहलो तांकां बोर जाल्यार एंटरटेन करूंक एकलो आहलो सोसायटी अशें रन जावचें पुरे दक्तेर जाल्यार ताजे घरचे अप्लायन्सीस कोण सेल करता ताजे घरचे पेंटींग कोण करता ताजे भुरग्याक कोण शिकयता करेक्ट न्ही सो सोसायटी रन्स लायक दीस अदरवायज ते बॅलन्स चुकोवन मागीर आमी प्रायम मिनिस्टराक प्रेसिडेंटाक ब्लेम करचे आमकां एम्प्लॉयमेंट मेळना तो कारण न्ही ती कारण न्ही आमींत कारण कित्याक म्हळ्यार आमी स्कोप पळोवन पुरे आमी उठ्ठात त्या फिल्डांत तर एका मनशा बदलाक 1000 लोक असतात त्या बदला अनएम्प्लॉयमेंट जावचें प्लस ते पुरो एवरेज येता कित्याक म्हळ्यार तांणी तांची एबिलिटी पळोवन वचनात पयशे पळोवन गेल्यात तांकां पयशे जायनात तांची लायफ ही चड हॅप्पी आसना देखून करेज काणया फॉर्च्यून फेवर्स द बोल्ड प्रॉवर्ब्स नुसतं जनरेशन्स जावन टेस्ट जाल्यान देखून ते प्रॉवर्ब्स आनी की करेक्ट तशें कित्याक म्हण सांगल्यार सांगचें आसा वेद सुळ्ळा तर गाद सुळ्ळा गो म्हूण सांगतात देखून आमच्या पुर्वजांनी तांच्या एक्सपिरियन्सांतून बरयलेल्यो गादी थोडे फावटी सत म्हूण सांगून हांवें सांगूंक शकता देखून कितें संजितान आज सांगलां वो कोर्स बरो आसा तो कोर्स कित्याक म्हळ्यार हांवें म्हज्या जिणयेंत एका व्हडल्या बँकांत भायल्या गांवांत हांव कामार आसली बट ते पुरो सोडून गांवाक पाटी येवन कालच्या दिसा 4 वर्सां जालीं आनी आज हांव कितें करना आसा हांवें म्हज्या लायफांत हांवें केदाळे चिंतूना अशी एक ह्या एका फिल्डाक येवन अशी एक करचे भाग म्हाका मेळात म्हूण सांगून ऑपॉर्च्युनिटीज आयल्यो आनी ते हांवें ग्रॅब केल्या आनी आज हांव कितें आसा खंडीत जावन हांव प्रेक्षकांक सांगूंक शकता की आय एम रियली हॅपी पयशे चड ना जावंक पुरो बट अल्टिमेटली
रातीची न्हीद बरी पडटा बिकॉज आय हॅव दॅट सॅटिस्फॅक्शन. पैसे खरी आहेत इफ यू आर पॅशनेट अँड इफ यू आर स्मार्ट. कीप द बकेट वर द वॉटर इज फॉलिंग. म्हळ्यार तुमच्या फिल्डान काही पैसे आहेत ते खरं ऍटलीस्ट यू आर द बेस्ट इन दॅट फील्ड. करेक्ट. सो मनी विल हॅपन आनी 3 to 5 सोर्सेस ऑफ इन्कम आसा जे कितें एका सोर्स ऑफ इन्कम डिपेंड केल्यार त्या दळा तुवें एका सोर्सान 1 लाख केल्यार डेंजरच. 5 सोर्सेस ऑन 20,000 केल्यार बेटर. तातूंत तुमकां काल इंटरेस्ट आसा ते मात करा त्याला जाता. ते 80-20 रूल आसा पॅरेटो रूल ते परवा चड उलय ना. करेक्ट. टाइम ना ते ऑलरेडी अनेक आमच्या रिसोर्स पर्सनांक आयलो तांणी त्या विशयान सांगला देखून कालें करूंक आसा जिणेंत करूंक ट्राय करा. सदांच आमचे मेन उद्देश कालें गे म्हणून सांगल्यार आमी संतोष भरीत आसाचे कित्याक आमकां देवान रचला संतोष भरीत आसूंक. देखून पळया जिणेंत बऱ्यांतले बरे संगती कार्मेल कॅफेत हांव तुमकां दिवंक आमी प्रयत्न करना आसा. हांगाचे उरले शोंती आमी कितें करयेत खंयच्या रितीन आमची जिणी बरी करून खाण घेत म्हणल्यार आमी हांगा मस्तपटी ट्राय केला सांगूंक. देखून मोगाचे वीक्षकांनो तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन हांव संजीत रॉड्रिगस तुका देव बरें करूं म्हणटा. तो बाळोक जेजो तुजेर तुज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालना तुमची जिणी नंदन करून दी. सो आणखी चड न्ही चड लोकांक तुमच्या हातान हेल्प जावन दे म्हूण सांगून ह्या शो मुखांत हांव आशा येता. ओके सर मोगाचे वीक्षकांनो आमचो कार्मेल कॅफे शो पळोवन नंतर रावा. हर एक फुडें सांगचे बरी आतां हांव सांगता कितें बरें जालें कॉमेंट्स करा कितें बरें लागोना आमकां पर्सनली मेसेज करून सांगा. आनी तुमकां मुखार कालें पळोवंक जाय वा कोणाक आमी हांगासर आपयचे खंयच्या एका टॉपिकावेर आमी उलयचे म्हण तुमकां कितें आशा आसा जाल्यार कॉमेंट्सांनी बरोवन आमकां तिळसिया. येवच्या हप्त्यान परत अनेका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या रिसोर्स पर्सना वट हांगासर हांव आसतली. तेवळ पर्यंत पळोवन सर कार्मेल कॅफे समेस्तांक देव बरें करूं.